आराधन आराधन स्वादी sacramental आराधन आराधन स्वादी sacramental भक्ति मोना कळजा कळसा करताव तुका न कळजा कळसा भक्ति मोना करताव तुका न आराधन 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 स्वादी sacramental भक्ति मोना कळत्या कळसा करताव तुका नमन करताव तुका नमन करताव तुका नमन जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रस्त व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रस्त व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशेताव तुजी कृपा लालेताव तुजो सांगात आशेताव तुजी कृपा लालेताव हर एक दिसा भोगचक तुका आमी अत्रेकताव आराधन आराधन स्वादी sacramental आराधन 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 स्वादी sacramental आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्त या पवित्र दोंगराचेर या सक्रमेंतान कोरोसू हजर आसा आमचो देव आमचो वर्तो देव पदवेदार देव सत्तेवंत देव आमचो रस्तार आमचो धनी आमचो इश्ट आमचो सोडवणदार आमचो जीवदातार आमचो पवित्र करणार आमकां पवित्र करचो तो पवित्र आत्मो ताच्या सोवे त्रयेक देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो या दोंगराचेर या पवित्र सक्रमेंतांत हजर आसा ताजें दर्शन आमी घेवंक हांगासर आयल्या या पवित्र दळार सा लोरेसाच्या जाग्यार देवान विचून काडिल्ल्या या सुवातेचेर देवाची कृपा मेळच्या या जाग्यार भलायकी समाधान शांती संतोष सुटका बाच्या विजोडच्या या तळ्यार आमची कुटुंबां बरें करच्या या जाग्यार आमच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद मागोवंक आमच्या युवा जणांक बरें मागोवंक आमच्या दादल्या बायलाच्या काजरी जिवितांत बरेंपण जावंक आमची पिडा शिडा घोण जावंक आमच्या कुटुंबाचे समस्या देवाक ओपूंक हांगासर आयल्या या वेळार आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आराधन करया ताका महिमा दिवया ताका स्तुती करया ताचो मोग काकुळत नियाळया आनी आमची मागणी धुपाच्या धुरा बरी ताचे ते पावच्या खातीर दिंब्यार पडोवन ताका आराधन करया संसाराचो उसवड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पांकोवचो संसाराचो उसवड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पांकोवचो तुका मेळोवंक आशेताव आत्मीक सकत लालेताव तुका मेळोवंक आशेताव आत्मीक सकत लालेताव हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकताव आराधन आराधन सोम्या जेजू क्रिस्ताक स्वादी आमचो देव आमचो पदवेदार सत्तेवंत देव आमच्या सोडवणदार जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक
ताका जावं मान आणि होगळाप आणि स्तुती आणि महिमा Sacramental पवित्र आत्म्या मार्फत Timotna देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या जिवांच्या जावं मान आणि होगळाप आणि स्तुती आणि आराधना Hallelujah आमच्या हात उभारूया Hallelujah आमच्या देवाचे पदवेदरा सत्यवान देवाचे Hallelujah आमचे कष्ट आमचे दुःख उभारूया आमची बेजार आमचे निराशपणे सुरपणा आमची पीडाशुडा आमचे कष्ट दुःख आमचे बेजाराई Hallelujah आमच्या कुटुंबाम देवाचे उभारूया Hallelujah आमच्या भुरग्या मळाक आमच्या युवा जणांच्या आमच्या वांगड्या आमच्या गौबाईलाच्या रम्या समेस्ताक आमचे कुटाम पवित्र आणि भाग्यवान जावच्या देवाच्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागून देवाचे उभारूया हाला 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 भला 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 देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन जाव मान आणि होगळा परिस्थिती जय देवाची कृपा मेळच्याक मागया हालेलुया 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 आमच्या समया जेजू क्रिस्ताच्या नावात आज विशेष तरेन आमच्या कुटुंबा खातीर मागोंक आमच्या समया जेजू क्रिस्ताचे दर्शन भोगूंक आमी आयल्या आमचो नीज जेजू क्रिस्त एका कुटुंबान जल्मालो नजरेतान बेतलेहमान जल्मालो जेजू क्रिस्त नजरेतांत व्हड जालो गलिलियान ताणें मळयारपण आराम केलें दैवीक कुटाम जावन बाप पूत पवित्र आत्म्या सांगता आज तो ह्या तळार आसा ह्या सक्रामेंतान तो आसा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक जावं मान आनी होरदान आनी होगळाप त्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान आमी आमची कुटुंबां भेटोवंक आयल्या जेजूच्या नावान जल्म घेतिल्ले हर एक कुटाम पवित्र जावन आसा जेजूच्या नावान पवित्र स्नान घेतिल्ले हर एक कुटाम भाग्यवान जावन आसा आमचे कुटाम वर्ते आमची आस्त आमच्या कुटुंबाचे हर एक सांदे आमची आस्त एक ल्हान पवित्र सभा एक डोमेस्टिक चर्च एक ल्हान पवित्र सभा धाकटुली पवित्र सभा जावन आसा आमच्या हर एक कुटाम आनी त्या कुटुंबान जेजूची येता त्या कुटुंबान मोरी राणी जावन आसा त्या कुटुंबांत आमचे बडवे आमकां राखतात त्या कुटुंबांत जाय आमकां समाधान शांती पवित्र आत्म्याची कृपा त्या कुटुंबांत जाय पवित्र आत्म्याच्या कृपेचे बळ आनी त्या मार्फत एक कुटाम अपूर्वें जियोंक शकता कोणाक हें भाग फावो जाता देवाचेर भिरांत आशिल्ल्यांक देवाचे उतार पाळटल्यांक देवाचो मोग करतल्यांक देवाचे कायदे पाळटल्यांक देवा सोवेन जियेतल्यांक क्रिस्ता सोवेन जियेतल्यांक हें भाग फावो जाता तें कुटाम भाग्यवान कुटाम जावचे खातीर मागया त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया तो पवित्र आत्मो आयचे आराधन आयचे मागणे स्तुती आयचे हे सगळे मिसाचे बलिदान देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान भरच्याक आमची कुटुंबां ताणें अभिषेक करच्याक आमच्या कुटुंबाचे समस्ये ताणें परिहार करच्याक आमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद लाभच्याक आमच्या कुटुंबाच्या युवा जाणांक बरेंपण मेळच्याक आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्यांक मालगड्यांक बरेंपण जावचे खातीर त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागून गीत गावून त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया हें वर्तें सेशन हें मागण्याचें सेशन हे मागण्याचे कार्यक्रम ही देवस्तुती ही पवित्र थरान ती कृपेन भरच्या खातीर कृपा मेळच्या खातीर मागया पान संको नूरा मोरू 103 पेज पवित्र
आत्म्या मोगळ पवित्र आत्म्या देवानो ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या काळजात ये पवित्र आत्म्या देवानो ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या काळजात ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या ये पवित्र मोगळ आत्म्या पवित्र Come Holy Spirit with your mighty power. देवानो ये देवा वेगीस ये देवा आमच्या काळजात ये आम्ही समेस्त उभे राहूया या घडीये देवानो ये देवा देवाचं पवित्र आत्म्याची कृपा मागूया आमच्या काळजात ये दोंगरार आम्ही असाव जमया सांगत आम्ही असाव जेजू सांगत आम्ही असाव कशें त्या जेजून म्हणे जेरुजलेम सोंड खंय वचनाकात हांव तुमकां अनाथ बरी जावंक सोडिना हांवें वेचेंत बऱ्याक पडटलें तुमी कळवळचे न्हय हांव वेता म्हज्या बापाशी वेता आनी तुमकां एका माजत दरा धाडटा परक्लिताक धाडटा तो आत्मो सत तुमकां शिकयतलो सत तुमकां सुटका दितलें आनी तुमकां सगळें बरेंपण जातलें त्या पवित्रत्वेची कृपा आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर या दोंगराचेर आमा समेस्तांचेर कशें त्या मोयचेन पवित्रात्म्याची कृपा मागतना हर एकल्यांचेर देवलो 70 जाणांचेर देवलो आमी समेस्तांनी पवित्रात्म्यान भरले जाल्यार आमचे कुटुंबां पवित्रात्म्यान भरले जाल्यार आमचे युवा जण पवित्रात्म्यान भरले जाल्यार आमचे भुरगीं पवित्रात्म्यान भरले जाल्यार सगळो संवसार पवित्रात्म्यान भरलो जाल्यार सगळे राष्ट्र पवित्रात्म्यान भरले जाल्यार सगळो देश पवित्रात्म्यान भरले जाल्यार हर एक जनांक पवित्रात्म्यान भरले जाल्यार जेजू क्रिस्ताची जडवण लाभतली आमचे कुटुंबां बरी जातली आमचे कुटुंबां पवित्र जातले आमचे कुटुंबां भाग्यवान जातले आमच्या कुटुंबात पवित्र आत्मा येतलो आणि सबस कांयची येवंक जातले त्या पवित्र आत्म्याची कृपा आमी या घडये मागया सिनाय पर्वताचे देवण तो आयलो सिनाय पर्वताचे देवण तू आयलो आमची ताण बागोंक ये देवा आमच्या काळजांत ये आमची ताण बागोंक ये देवा आमच्या काळजांत ये Come Holy Spirit with your mighty power. देवाच्या पवित्र आत्म्या या समेस्तांचेर देवून ये तुझ्या सत्तेन तुझ्या कृपेन भर आमची कुटुंबां आमची मंदिरां कर देवाचे मंदिर कर आमचे घर देवाचे देवाळ कर आमच्या भुरग्या बाळांचेर आशीर्वाद कर आम्हा समेस्तांचेर देवून ये पवित्र आत्म्या देवानो ये देवा बेगीस ये देवा आमच्या काळजांत ये हालेलुया आमच्या हात उबारया आमच्या देवा ते उबारया आमच्या सम्या ते उबारया तो आपलं पवित्र आत्मा पारातली तो बुजवणदार आमचो पवित्र आत्म्यान आमचे देवन येवच्याक त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी भरच्याक आमचे कुटुंबां पवित्र जावचे खातीर त्या पवित्र आत्म्याक मागया हालेलुया हालेलुया हाला भला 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 रंबल शलबंद बलंबल शरमत्स बलंबले शंबल चिकबंद बला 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 येशूच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये anoint sanctify us magnify us with your mighty power with your mighty graces take away all our problems through the power of the resurrection come Holy Spirit ದೇವರ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸತ್ಯವಂತ ದೇವರೇ ನಿಮ್ಮ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರನ್ನು ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಸುರಿಸು ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬವನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸು ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ರೋಗಗಳನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸು ನಮ್ಮ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರನ್ನು ತುಂಬಿಸು
नमान मरिये कृपेन भरलेले समीदेव तुझे संगदा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळचे ख्रिश्चन जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समीदेव तुझे संगदा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळचे ख्रिश्चन जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या नमान मरिये कृपेन भरलेले समीदेव तुझे संगदा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळचे ख्रिश्चन जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्यांखातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र जसे आत्म्याक. आधी तसे आता आणि सदा सर्वदा आमेन. भाग्यवंती मरिये आम्हा बसत विनंती कर कुटुंबाचे राणी भाग्यवंती मरिये आम्हा बसत विनंती कर भाग्यवंत मिगेला आम्हा बसत विनंती भाग्यवंत कर रफायला आम्हा बसत भाग्यवंत विनंती कर गाब्रिएला आम्हा बसत विनंती या कर पवित्र तळसो शारोती भाग्यवंत लोरेसा आम्हा बसत विनंती भाग्यवंत कर पेद्रो आणि पाऊलो आम्हा बसत विनंती कर भाग्यवंत जुआव बावतिस्ता आम्हा बसत विनंती भाग्यवंत कर जुआव वांजेलिस्ता आम्हा बसत भाग्यवंत विनंती कर जुआव पाऊल दुसरो बसत भाग्यवंत विनंती मदर कर तेरेसा आम्हा बसत विनंती भाग्यवंत कर कार्लो आकोतिसा आम्हा बसत विनंती भाग्यवंत कर बेर्नादेर्था आम्हा बसत सोमेश विनंती कर सांता भक्तानो आम्हा बसत विनंती सोमेश कर रक्त साक्षानो आम्हा बसत विनंती सोमेश कर देवाच्या बाळकानो आम्हा बसत विनंती कर हालेलुया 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 हालेलुया. बशा ख्रिस्त ते मगच्या भाव भयणीनो जेजूच्या नावानं जल्म घेतले हर एक कुटुंब पवित्र आणि भाग्यवंत आज या दोंगराचेर सोडून आमी आयल्या आमच्या कुटुंबा खातीर विशेष तरेन मागूंक आमची कुटुंबां पवित्र जावं भाग्यवंत जावं आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांक देवान आशिर्वादीत करूंक सांत लोरेसाची मदत घेवन मरियमाची ससाय घेवन सांता भक्ताच्या मजतेन आज विशेष या मागण्यांत ह्या दोंगरार आमच्या कुटुंबां जेजूक भेटोवंक आमच्या कुटुंबांत कितें उणेपण आसा अस्खदकाय आसा किरकोळपण आसा ते सगळें जेजूच्या अमलीक रक्तान धुवन वचोंक आमच्या कुटुंबांत कितें उणेपण आसा अस्खदकाय आसा पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन ते सगळे निवरावंक देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमच्या कुटुंबाच्या हर एका साद्यांक आशिर्वाद लाभोंक परगांवत आसलेल्या आमच्या भावंडांक कोण वावर करतात तांकां बरेंपण जावं कोण कामाच्या वावराच्या सोदनेर आसात तांकां बरें काम मेळोवंक आनी विशेष तरेन भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागतात सैरिकेच्या सोदनेर आसात वावराच्या सोदनेर आसात कामाच्या सोदनेर आसात हे सगळें जेजूक आज विशेष तरेन मागया विशेष तरेन मागोवंक आमी आसा आनी आनीकय ताच्या वर्त्या रितीन आमच्या कुटुंबान कोण पिडेस्त आसात म्हजी तुजी आमची समेस्तांची पिडा आयच्या ह्या मागण्या वेळार भावर्थान मागिल्ल्या मागण्या मारिफात विश्वासान केल्ल्या मागण्या मारिफात जेजून आमकां समेस्तांक ताच्या रक्तान धुवन काडून आमची पातकां निवरावन कसलीय पातकाची आडकळ आसा जाल्यार आमची ती पातकां निवरावन देवाच्या सत्तेन आमी आशिर्वाद करूं मागया कोलोस्य घरांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत आमी वाचता अध्याय 3 वळ 12 तावन 17 पर्यंत आमी आयकुया देवाचे उतार कितें म्हणटा एका कुटुंबा विशयान घर एक कुटुंब जायचे देवाळ करूंक जायचे म्हण सांगता ते ब्रदर वाचता आमी आयकुया कोलोस्य घरांक कोलोस्य घरांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 वळ 12 तावन 17 पर्यंत
देवाचें घर एक कुटाम जावंक न्हू आमी धाकटुली पवी सभा म्हणटा स्थाळी पवी सभा म्हणटा एक डॉमेस्टीक चर्च म्हणटा सांत पाऊल म्हणटा तुमचें घर देवाळ करीचे जाल्यार मेक युअर हाऊस ए टेम्पल ऑफ गॉड ताका एक आल्तर जाय एक पवित्र पुस्तक जाय देखून आमी आयकुया तें उतराण करणे जावं जें कितें तुमी करतात तें सकट सोम्या जेजूच्या नांवान करा. तुमच्या कुटुंबात तें कितें करता जाल्यार तें सोम्या जेजूच्या नांवान इन द नेम ऑफ जीजस नजरेताच्या जेजूच्या नांवान देवाच्या नांवान सुरवात केल्लें काम तो पंथाक पावयता. देवाच्या नांवान तें काम सुरू करा, वावर सुरू करा. तुमचें शिकप जावं, तुमचें काम जावं, तुमचें कृशी जावं, तुमचें कसलेंय बरेंपण जावं, देवाच्या नांवान सुरवात करा. ताच्या मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया. ताच्या मरिफात देवा बापाक तुमी अर्गां दिया. पत्नीनो तुमच्या पतींक तुमी खालसाया. तुमच्या बायलांनो तुमच्या गोवाक तुमी कालते जाया. तुमच्या गोवाक तुमी कालते जाया. तांकां मान दिया, तांकां गौरव दिया. उपरांत सोम्या थंय तुमकां तें सहजलें. पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा. गोवानो पतीनो तुमच्या बायलांचो तुमी मोग करा. लव युअर वायफ हजबंड. गोवाचो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन चलय नाकात. तांकां निष्ठुरायेन कठिनायेन अंडर एस्टिमेट करनाकात, इन्सल्ट करनाकात, धमकी नाकात, पुरपूर नाकात. हर एक पटी पुरपूरचें, हर एक पटी धमकुचें, हर एक पटी इन्सल्ट करचें. 4 जाणां मुखार म्हजी बायल तशी, म्हजी बायल अशी न्हय करिनाकात. आनी तांकां कठिनायेन चलय नाकात. तांकां कठिनायेन चलय नाकात. भुरग्यानो सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक खालसाया. भुरग्यानो चड संगतींनी रेस्पेक्ट एंड ऑनर युअर पॅरंट्स. तुमच्या आवय बापायक मान दिया. तुमच्या आवय बापायक तुमी मान दिया. आनी ह्या मारिफात सोम्याक हें खरेंच म्हणटा. तें खरेंच मानता. निर्गमन ग्रंथांत आमी वाचता अध्याय 20 ओळ 12 तुज्या आवय बापायक मान दी म्हणटा. आवय बापायक मान दिया. तुमी भुरग्यानो तुमच्या आवय बापायक मान दिया. मोन्य पुस्तकांत वाचता अध्याय 6 ओळ 20 म्हज्या पुता तुज्या बापायचो आदेश पाळ. देवाचें उतार म्हणटा म्हज्या पुता तुज्या बापायचो तुज्या आवयचो आदेश कायदो पाळ. तुज्या आवयचे शिकवणेचो तिरस्कार करिनाका. डोंट गो अगेन्स्ट युअर मदर. डोंट गो अगेन्स्ट युअर मम्मी. तुज्या आवयच्या शिकवणेचो तिरस्कार करिनाका. मोन्य पुस्तकांत वाचता. हे गरज जायचे जाल्यार हें गरज आसा. देखून भुरग्यानो रिस्पेक्ट ऑनर युअर पॅरंट्स. लिसन टू देम. डोंट गिव बॅक आन्सर टू देम. तुमच्या आवय बापायक दुखय नाकात. तुमच्या आवय बापायचे विरोध वचनाकात. तुमच्या आवय बापायक केदींच जावं पुरो हे मेजर डिसिजन तुमी काणयतात. तुमकां ताणी जीव दिला 24/7. तुमचे खातीर आवय बापूय खत काडटात, चिंतात. भुरगीं तर आस्त आमी जायते पटी म्हणचे आसा भुरग्यां खातीर बिलकूल आस्त न्ही. आतांच्या काळार आतां आसची भुरगीं 1-2 तांकां आस्त करूंक वचनाकात. बगर भुरगीं तर आस्त म्हूण चिंता. देखून भुरग्यांक सांबाळचें, भुरग्यांची जतन घेवची आनी काल जावचें. तुमी भुरग्यांनो काल जाया. बी हंबल. डोंट गो अगेन्स्ट देम. कितलीं जाणां आतां डिसिशन काडटात थोडे फावटी. आवय बापाय लेगिसान आसतना खंयचे एका चेड्याक खंयचे एका चेडवाक बोलोवन खाजराचे निर्धार करतात. आंतरजाती विवाह चडला आतां. इंटरकास्ट मॅरेज. तुमच्या आवय बापायन सगळें तुमच्या बऱ्यापणाक चिंतलां. आज येदे व्हडलें डिसिशन तुमी काडयतना कन्सल्ट करा. तुमच्या आवय बापायक कळया. 6 वर्सां जावन मोगार आसा, 5 वर्सां जावन मोगार आसा, 4 वर्सां जावन मोगार आसा. आतां लास्ट मोमेंट हांवें एका क्रिस्तांवाचो मोग केला म्हूण सांगून चीट करूंक जाता की तुमच्या आवय बापायक. तुमकां इतले समजणी दिल्या, दोतोन दिल्या, जिवन ज्योती, जीवन दर्शा आनी जायते रितीची सेमिनार दोतोन इतले शिकोवन बावडता विरोध तुमी वेचे सोमा ना. देखून कालते जाया म्हणटा भगवान पेद्रूच्या पत्रांत पयलें पत्र 1 पीटर पयलें पत्र चॅप्टर 5 वर्स 5 म्हणटा तुमी तरणाट्यानो
तेच परी तुम्ही तरणाट्यानो तुम्ही तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक कालसाया तुम्ही वडिलांक कालजया हे देवाचे उतार. तुम्ही चल्या चलयानो तरणाटी तरणाट्यानो तुमच्या वडिलांक कालजया. हांवें सांगचें न्हय, देवाचे उतार. तुम्ही तुमच्या वडिलांक कालजया देवाचे उतार म्हणटा. कालजया बी हंबल. कितले पोटी आतां एकच्या काळार कितले एक्सिडेंटां जातात, कितले अनाहुतां जातात, कितें आपाय जातात. आवय बापाय लेगीत सांगनात. कितलेशे आवय बापूय राती राखतात. मागणें जालें, जेवण जालें, राती पूत येना, धूव येना. 11 वरां 12 वरां तेंचे. सकाळीं 10 वरां म्हणचे न्हिदचें, मोबायलांत आसचें. आवय बापाय लेगीत उलोवणें ना. फ्रेंड्सां सांगता भोंवचें. आमाल पिवण्याक नाना तरांच्या बंदडेक वळख जावचें. कोणाक बाग देवाची भिरांत नासतना आसता, देवाची उतार नासतना आसता, देवाच्या उतराची सुखी धाड, देवाच्या भिरांतेची सुखी धाड. ह्या वरवीं आज कितलेशे आमचे तरणाटी बंदडेन बंद पासत आसात. ताका देवाचे उतार म्हणटा. देवाचे उतार तुमकां शिकयलेल्या सरसंगतीनी दृढपणी सत्पंतल्या संगतीनी विश्वास राव. बी फेथफुल. मदर तेरेसा म्हणटा, गॉड हॅज नॉट कॉल्ड टू बी सक्सेसफुल बट टू बी फेथफुल. आमकां जिवनांत साधन करूंक व्हडली सक्सेस करूंक देवान आमकां आपोवना. बगर विश्वासपण सांबाळूंक. तुम्ही गोवानो, तुम्ही बायलानो, तुमच्या दादल्याक तुमच्या बायलेक विश्वासपणी रावा. 25 वर्सां 60 वर्सां काजरी जिवितांत तुम्ही विश्वासपणी रावतात. तुमच्या बेसांत तुम्ही विश्वासपणी रावतात. तें जावन आसा वर्ते साधन. तुम्ही ओडले जोडले, ओडले स्थान, ओडली पदवी, ओडले कंपनी, ओडले पैसे न्हय. दॅट इज नॉट सक्सेसफुल. तुमचे विश्वासपण तुमच्या कामांत, तुमच्या वावरांत, तुमच्या देवाक, तुमच्या घोवाक, तुमच्या बायलेक, तुमच्या आवय बापायक विश्वासपणी तें जिवीत दिवचें. देखून मुंदारू ब्रदर कोलोसेकारांक बरयल्या त्या पत्रांत तुमचे घर एक बरें घर करा म्हणलें. तातूंत चॅप्टर 3 बापायानो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेंच चिडाय नाकात. बापायनो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच तरी चिडय नाकात. आज हें वाचा तुमी घरा कोलोसेकारांक बरयल्या त्या पत्रांतलें वाचाप 3 chapter 12 to 17. बापायनो आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच तरी चालय नाकात. आनी ती बिजूड जावंक तांकां बिजूड जावंक सोडनाकात. तांकां शेलमोडो जावंक सोडनाकात. मस्त जाणां भुरगीं येतात म्हज्या लागीं. इंट्रोवर्ट, एक्स्ट्रोवर्ट आसता थोडी, पूण जायतीं जाणां इंट्रोवर्ट, रिजर्व. पळयत कायल्लें पयसिलें ते चेडूं म्हणटा, पर्सनली उलयल्या दळा, म्हज्या मम्मीन म्हाका ल्हान आसतना तुवें पकरी केल्यार देव व्हरता म्हूण सांगिल्लें. आजुनूय ताका प्राय जाल्या 22 वर्सां ते भियेता. एका तराचे बेश्टेय नाकात. देव व्हरता म्हूण बेश्टेलें तें आनी कित्याच्या मोतींदा. कितले फावटी आमी भुरग्यांक बेश्टयता. बिजूड जावंक सोडनाका. देखून भुरग्यांक हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत आमी वाचता. chapter 11 verse 23. chapter 11 verse 23. भावार्थाक लागून मोयशेन आवय बापायन तो जल्मातास 3 महिने पर्यंत ताका लिपोवन दवरलो. भावार्था खातीर लिपोवन दवरलो. देखून द्वितीय पुस्तकांत आमी वाचता अध्याय 6 वावर वळ 7 एक आवय बापायची जबाबदारी कितें म्हणून आसा. ही आज हांव तुका फरमायता. द्वितीय पुस्तक chapter 6 verse 7 म्हणटा, तुझ्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक परत आणि परत आणि परत आणि परत सांग. तूं घरांत बसून आसतना, तूं घरांत बसून आसतना, वा वाटेर चलोवन आसतना, तूं चलोवन आसतना, तूं न्हिदतना, वा उठतना ती तांकां सांग. तूं तांकां सांग. ती तुज्या हाताक एक कुणा कशी बांद, फुलां तशें बांद, आणि तुझ्या कपालाचेर एक शृंगार कसो उमकळाय. काले म्हणून
आयक इस्रायेला आयक इस्रायेला सर्वेस पर एकलोस आमचो देव एकलोच आमचो देव सगळ्या तुझ्या काळसान सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळे तुझे सक्तेन सगळ्या तुझ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग कर इतलेंच तुझ्या भुरग्यांक शिकय. दिवतीने ह्या पुस्तकांत म्हणटा तुझ्या भुरग्यांक सांग, परत आनी परत सांग, सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या मनान तूं देवाचो मोग कर. कोणा लागीं देवाचो मोग आसा कांयच प्रॉब्लेम ना. जावं पुरो मोग सर्वेस पोरा सर्गेंतावन देवून येता. मोग सर्वेस पोरा तुजे तावन मनीस घेता. काजराच्या सक्रामेंताच्या त्या वेळार आमी सांगता सर्गींतावन देवान आयिल्लो मोग, सर्वेस्परा देवाचो मोग तुज्या भुरग्यांक तें तुजे तें येवंक माग. तो मोग आसा जाल्यार दुसऱ्याचो मोग करीचे म्हणलो ना. दुसऱ्याचो मोग म्हळ्यार नाका जाल्लो मोग येना काजरा जिविताक. अन्य जाती तें तो मोग येना. इन्फॅच्युएशन, दॅट इज नॉट लव. रियल लव सर्वेस्पर देवान दिल्लो तो सक्रामेंताचो मोग. त्या देखून आमी विस्तांव आमच्या बेसा प्रमाणे आवय बापायची भिरांत आसून फावो तो मोग आमी करता. तो देवाचो मोग तुमच्या भुरग्यांक द्यासो दी. पयले तुमचे ते आसूं दी, तुमच्या भुरग्यांक सांगा देवाचो मोग दिया. कोणाक हें बाग फावो जाता, तुजी बायल 4 वण्टी भितर जैतनाच्या कोंबरे बरी आसतली, तुजी भुरगीं मेजा भोंवती दाखवाला बरी सोंपतली. कोणाक हें बाग फावो जाता देवाची भिरांत आसल्यांक. त्या दाळा पिलिपिकारांक बरयलें त्या पत्रांत आमी वाचता तुजी भुरगीं आकाशाच्या तारा बरी परसळटली. देखून आज देवाचे उतार म्हणटा तुमचे घर करा एक देवाळ. मेक यू अ हाऊस अ टेम्पल ऑफ गॉड. देखून पत्नीन जबाबदारी, आवय बापायची जबाबदारी, भुरग्यांची जबाबदारी. मुंदारोन ब्रदर तातूंत कॉलेज जालें वय तितलें तें आसा जाल्यार आमची कुटुंबां पवित्र जातात. देखून द्वितीय आम पुस्तकांत आमी वाचता एक आवय बापायची जबाबदारी एका कुटुंबांत. चॅप्टर 4 वर्स 9. पूण तूं सत्रय घे आनी जागृत राव. तूं जागृत राव आवय बापायनो, तुमी जागृत रावा. तुझ्या दोळ्यांनी देखुल्ल्यो गजाली विसार नाका. तुमच्या दोळ्यांनी देखिल्ल्यो गजाली विसार नाकात. आनी तूं जिये पर्यंत त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडूंक सोडी नाका. तूं जिये पर्यंत तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांक शिकय. पळया, म्हज्या आवय बापायनी शिकयल्लें म्हाका आनीक कळीत आसा. आज तुमी आवय बापायनो जागृत रावा. आयक कशें बरें करा. ल्हान तावन तुमच्या आवय बापायनी शिकिल्ल्यो त्यो गजाली हांवें सांगचें न्ही. देवाचें उतार म्हणटा तुमी तुमच्या भावार्था खातीर देखले गजाली कितली तुमच्या आवय बापाय मालगाडी कितलेशे महिलां पयस चलोवन मिसाक येतली. दुसऱ्या दिसा कुमगार काणूक आसल्यार म्हाका म्हज्या आवय बापायन सांगलें उड्याच आसा पांगळा तावन शिरवां मिसाक वेचे हाडले, चलोवन वेचे हाडले. उदक शिंपी सत गिळिनातली कुमगार काणूक आसा म्हणून तो भावार्थ. देखून देवाचे उतार म्हणटा तुमच्या काळार तुमी पळयल्ल्यो गजाली आयकल्ल्यो गजाली तुज्या भुरग्यांक सांग सांग सांग. आतांची भुरगीं आयकनात वय डिजिटल वर्ल्ड जाल्यारय आजच्यो काणयो म्हणटात पळय तशें देवाचे उतार म्हणटा तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळय तुज्या नात्रांक ते शिकय. तांचे ते येता. काल म्हाका एक राती अमेरिकाचे फोन आयले. ती आमची एक भयण थंय काम करता. हांवें विचारलें कशीं आसात तीं भुरगीं ते कुटुंब. मागण्यांनी आसा गे. आसा फादर. ती काम करता मस्त वर्सां जावन. एम्बेसडराचें घरा आसा. ती इज्रायलाक वता, दुबय वता, खंय वता. आतां अमेरिका पाटी आयल्यान. दोग चेरके एक चेडूं. सडावत
भुरगीं व्हड जायना फुडें तांच्या इंडिपेंडंट स्वतंत्र आसता. इदू खंय कॉलेजी वता पूण मलगडो चेरको तो 12th शिकता, धाकटो चेरको 10th शिकता. पूण अमेरिकांत म्हणटा हांव काम ती म्हणाली सडावत झाडटा, धाकटो चेरको झाडटा, पुसता, आयदनां धुता. आयकोन म्हाका कितें तो एम्बेसडरचें घर. तो गोवजुदेव ती कॅथलीक. तो पूत धाकटो पूत झाडटा, पुसता, आयदनां धुता. व्हडलो पूत काळें करूंक आसल्यार घरचें काम करता. ती आवय बापायनी शिकयल्ले प्रमाणे तेंच ती भुरग्यांक शिकयतात. हांवें म्हणचें आसा, हांव ल्हान आसतना आळ्यान वाडटलो. आतां आळ्यान वाडचें ना, आळ्यान वाडटलें. एक दीस म्हणजे भयणीन, एक दीस म्हणजे भावान, एक दीस हांवें वाडचें आसलें. आतांय उडास आसा. देखून तुमी तुमच्या भुरग्यांक, हांव गल्फाक गेल्लो एका घरा बरें कुटाम, तांच्या घरा कामाक आसा. पूण जेवल्या उपरांत हें 12th शिकच्या चेडवान आयदनां धुवची, घर सगळें पुसचें. घरा कामाक आसा जाल्यारय आवय बापायनी शिकयलां. फाल्यां ताणें ताका ताच्या भुरग्यांक शिकयचें. देव बिरातीचें कुटाम. एका दुबय आसलो जॉयंट फॅमिली, बाबावांची बायलो, भुरगीं, भयणी, कितल्या पुरबेचें कुटाम. एक वर घरांत मागणें. आज ती कुटाम वर्तें जालां, डॉक्टर, इंजिनियर आनी कितें. कित्याक देवाची भिरांत ल्हान आसतनाच भुरग्यांक तें घालां. मागणें 1 घंटोभर मागणें आसा जगारा. हांवें व्हडवीकाय उलोवचें ना, हांवें पळयल्लें, देखलें आनी भोगल्लें. आज तें कुटाम खंय पावल्यात. तांच्या घरा डिवायन मर्सीचें एक इमाज आसा, मोरयेची इमाज आसा, सांत आंतोनीची इमाज आसा, कुरीस आसा आनी पवित्र पुस्तक आसा. सांगाता मेळोन वाचतात. तें घर अभिवृद्धी जालां, बरें जालां, बरेंपण जालां, भुरग्यांक बरेंपण जालां. मागण्यांचें घर तें तांणी गर्त देवाळ केलां. आज तेंच म्हणटा सांत पावल, तुमी तुमचें घर देवाळ करा. भुरग्यांक पावो त्या मापान शिक्षण दिया. देखून जागृत राव. जे कितें तुवें पळयलां, आयकलां, तुज्या आवय बापायत जावन, तुज्या मालगड्यांत जावन तुवें बगलां, तें भुरग्यांक शिकय म्हणटा. भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. तरबेत दी, ट्रेनिंग दी तांकां. मोन्य पुस्तकांत आमी वाचता अध्याय 22 चॅप्टर 22 वर्स 6. तरबेत दी भुरग्यांक काल म्हणून. सारके वाटेन चलोवंक चेड्याक शिकय. सारके वाटेन चलोवंक चेड्याक. तें धडा बरयल्लें तें कितल्या वर्सां पयलें पवित्र पुस्तक बरयल्लें. आतां चेडवांक शिकय तें. त्या धडा पक्री आसले कोण चेडे, त्या देखून बरयणारा चेड्याक म्हणून घालां. देवाचें उतार म्हणटा मोन्य पुस्तक चॅप्टर 22 वर्स 6. सारके वाटेन बऱ्या वाटेन चलोवंक चेडवाक शिकय. म्हातारे प्रायर लेगून तो ती सांडसोना. म्हाताऱ्या प्रायर पर्यंत तें तो सांडसोना. तुज्या भुरग्यांक सारके वाटेन चलोवंक शिकय. तुज्या चेड्याक म्हणटा हांगासर. आतां चलयांक खंयचें बरें खंयचें वायट, कशें गेल्यार कशें, देव बिरान देव मागणें, कुटुंबाची वळख, देवाची वळख, बरें कर, वायटाक वचनाका, हें सगळें तुज्या चेड्याक शिकय म्हणटा देवाचें उतार. चलयेक शिकय. तुजें काजरी जिवीत तांकां प्रेरण जावं. जायते फाटी म्हजे लागीं येता तिका मस्त चलयो येतात, चले येतात, थोडे फाटी चलयो सडावत. हांव गल्फांत गेल्ल्या वेळार सांगचें आसा, म्हाका संवसारार पळोवन पुरो जाला फादर. म्हज्या आवय बापायचें पळोवन पुरो जाला फादर. म्हाका नाका, बिलकूल काजर नाका. कितलीशीं आज चलयो तांच्या आवय बापायचें स्कांदाल पळोवन, झगडें पळोवन, लढाय पळोवन काजार नाका म्हणटात. स्पिन स्टार जावन रावल्यात. दुबळ्या धाकट्यांक पळयतात. काजार नाका. म्हाका हें काजार नाका. म्हाका पळयल्लें पुरो फादर. म्हज्या आवय बापायनी करचें बगचें. त्या देखून तुज्या आवय बापाय न्हू बरोरूक बरो फळ दिता. तुमी बरी जिणी जियेया. तुमी देवाच्या भिरांतेन, देवाच्या मोगान, देवाच्या काकुळतेन, मागण्याच्या वाटेन तुमच्या भुरग्यां मळा शिकया.
देखून तुज्या चेड्याक सारके वटेन तुज्या चलयेक सारके वटेन ल्हान आसतनांत शिकय ताका बरें करून शिकय ह्या मारिफात ती बरें करून चलतली आनी माथेऱ्या प्रायर लेगून ती सांगची ना कितें तुवें शिकयलां हांवें पळय कितें ट्रेनींग दिलां हांवें पळय कितें उतार ताच्या मनांत घाला हांवें पळय ती लास्ट म्हणसर माथेऱ्या प्रायर तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक ती केदींच सोडची नात हें वय मोगाच्या भाव भयणीनो देखून देवाच्या उतरांत आमी स्पिरितान बरोवन मागया उत्तेजन दिया गादी पुस्तकांत आमी वाचता तुमच्या भुरग्यांक उत्तेजन दिया काल म्हणून तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच तरी चिडय नाकात जायते फावटी येता हांगा तांचे लागीं पर्सनली उलयल्ल्या वेळार मम्मी डॅडीन ऑलवेज दे इरिटेटींग मी फादर आय डोंट फील लायक टू स्टे एट होम म्हाका घरा रावंकूच तांकां किरी करतात फादर उठतना बसतना न्हिदतना जेवतना तें करतना हें करतना किरी करचें इरिटेशन देखून तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच तरी हांवें म्हळें काल बेश्टेच तरी गाळी सांगा नाका मोगान उलया समजया आयकता तांकां दुकां येवचें बरें करया तांकां पोटलून धरा तांकां बक्षिया मिलिटरी रूल घालून सकाळ जावन सांजे म्हणसर गाळी सांगचें कितलेशे भुरगीं आज हर्ट फिलिंग्स आसून घरदार सांडून आवय बापायक बक्षिनासतना कितलेशी चलयो कितलेशे चले आज दादल्या मनशांक पळोवन भियेतात म्हळ्यार ताच्या आवय बापूय जोर आसले देखून सगळे संवसाराचे दादले जोर म्हण ते चिंतात मानसीक तरान ल्हान आसतनाच वायट प्रभाव पडला तुमी जाया तुमच्या आवय बापायक एक इश्ट तुमच्या भुरग्यांक जाया इश्ट कावन्सिलर फ्रेंड जाया तांकां देखून देवाचे उतार म्हणटा भुरग्यांक बेश्टेच तरी तांकां चिडय नाकात तांकां बिजूड जावंक सोडनाकात तांकां बिजूड जावंक सोडनाकात म्हणटा देखून सोस्तीकाय तुमी सोस्तीकाय जावंक पुरो सुखी करतात जावंक पुरो एका घरान सुखी आसतात पूण देवाचे उतार कितें म्हणटा त्या दिशेन एफेस घरांक बरयल्या त्या पत्रांत चॅप्टर 6 वर्स 4 कितें म्हणटा तुमी तुमच्या भुरग्यांक बापायनो तुमी तुमच्या भुरग्यांक रागार जायशें चिडावचें न्हय रागार जायशें चिडय नाकात बगार तांकां बूज सांगून बगार तांकां बूज सांबाळून तांच्यो सुकी ती धुवन आनी सूख केली जाल्यार तांचे सुखी ती धुवन क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया एफेस घरांक बरयल्या त्या पत्रांत चॅप्टर 6 वर्स 4 बेश्टें तरी रागार गाळी सांगचे चिडोवचे बोमारचे हरयेपटी फोनार बोमारचे जायना चिडोवचें न्हय बगार तांकां बूत सांगा करेक्शन दिया मोवाळेन सांगा तशें करनाका पुता तशें करनाका बेळा तांचे सुखी ती दिया क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे क्रिस्ती मावल्या प्रमाणे तांकां वागया तेन्ना आमचें कुटुंब बरें जाता एका गिता मारिफात देवाक आमी वर्णिया आमच्या कुटुंबा खातीर मागया आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर मागया देवाचो आदार मागया एका गिता मारिफात पांचसंको 86 86 संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावून संदेश आयला देव तुसो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुसो मोग करता देव तुका सोडवून दिता संतोष पावा उल्हास पावा सरकार तावून संदेश आयला संतोष पावा
उल्हास पावा सरकार ताबून संदेश आयला देवाच्या मोगाचो संदेश आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्यान थंय आमच्या भुरग्यां बाळांत थंय येवचे खातीर आमी मागया देवाच्या आदारान देवाच्या कृपेन आमचे घर मागण्याचें घर जावं देवाचें मंदिर जावं मोग देवाचो मोग पेल्याचो मोग एकामेकाचो इश्टागतीचो मोग आमच्या कुटुंबांत जियोवच्याक त्या पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान आमची कुटुंबां नंदन जावच्याक देवाच्या उतराचें बळ देवाच्या उतराची शिकवण आमच्या घरांत आसचे खातीर मागया हांव तुसो निसकोळी तो मोची मोगाची शेळी हांव तुसो निसकोळी तो मोची मोगाची शेळी तुका सोदून सोदून आयला तुका सोदून आयला तुका देखून कुशल सलाम तुका देखून कुशल सलाम संतोष पावा उल्हास पावा सरकार ताबून संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सरकार ताबून संदेश आयला देवाचो आदर सरकार तावन संदेश ते बोगसाणे एकामेका बोगसूनचे एकामेका सुखी दिवचे एकामेका मोगान जियोवचे एकामेका सुदारसून व्हरचें तें जावन आसा आमच्या कुटुंबांत मोगाचो संदेश देवाच्या घराचें लक्षण देखून देवाच्या मोगान आनी काकुळतेन आमचें घर मागण्याचें घर जायचें आलतेरी मुखार आमी मागचें देवा लागीं आमी उलयचें देव आमच्या लागीं उलयता देवाचें उतार आमी जियोवचें आनी परगडचें आमचें घर पयलें वांजेल जायचें आमच्या घरांतच देवाचे मिशनरी जावन आमी जियेचें आमीच देवाचे उतार आमचे काळजां मनान जियोन ते परगट एकामेका करेचें थंय आसा समाधान थंय आसा शांती येसुरवा मनयल्ली आनंदा म्हणटा खंयसर देवाक पयलो स्थान दिता मोरयेक आमी पयलो मान दिता त्या घरांत देवाचपण भक्तीपण क्रिस्तांवपण आसता तें घर देवाचें घर जाता बिडार जाता तेचें करच्याक देवाचो मोग आमी मोगया सांडून गेल्यांक सोदून आयलो सांडून गेल्या सुका देखलो सांडून गेल्यांक सोदून आयलो सांडून गेल्या तुका देखलो हांव तुसो मोग करता हांव तुजो मोग करता सगळीं रासाक आपोवन करता सगळीं रासाक आपोवन करता संतोष पावा देवा थंय उल्हास पावया सोम्या थंय ताबून संदेश आयला देवाच्या मोगाचो संदेश संतोष पावा आमच्या काळजान नी संतोष आमच्या मनान संतोष आमच्या घरान संतोष संदेश आयला देव तुसो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवून दिता देवाची सोडवण कृपा हालेलुया देवाचो आदार मागया आमच्या कुटुंबांत हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हाले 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 देवा देवा जेसू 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 येशुवे येशुवे लॉर्ड जीसस विविध नाव फॅमिली आमच्या घरात आमच्या कुटुंबात आमचे ते बिडार कर सरकार तुझ्या पवित्र आत्म्या झाड आमच्या पवित्र आत्म्या कर हालेलुया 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 हालेलुया. भाग्यवंत फ्रांसीस पापा ताणें म्हणलें क्रिस्टोसेंट्रीक तुमचें कुटुंब जाय जंय क्रिस्त केंद्रीत करीत क्रिस्त केंद्रीत क्रिस्टोसेंट्रीक सोबीत आल्तर आमी आतां बांदता एका थोड्या घरांनी आसा सोबीत आल्तर त्या आल्तरीन आसल्या जेजूक खरेंपणी आमी मान दिवचे भगवान पेद्रूक म्हणटा आत्मीक बलिदानां हांगा आमी हें व्हडलें बलिदान भेटयता जेजून कुर्सार भेटयलो तो सॅक्रिफीस ह्या दोंगराचेर भेटयता आमच्या जिवितांत आमी आत्मीक बलिदानां स्पिरिच्युअल सॅक्रिफायस तेन्ना मात्र हें कुटुंब पवित्र जाता आमचें खालतेपण आमचें सोंस्तेकाय आमचें विधेयपण आमचें बोगसाणें ही जावन आसा सगळें आत्मीक बलिदानां ल्हान आमी भेटोवचो सॅक्रिफीस भगवान पेद्र म्हणचे आत्मीक बलिदानां जाया देखून क्रिस्टोसेंट्रीक जेजूक आमच्या घरांत पयिल्लें धाकटुली पवित्र सभा ही एक इगर्ज सेंट लॉरेन्स चर्च क्रायस्ट किंग चर्च ती व्हडली पवित्र सभा मदर चर्च रोमाची पूण आमचें कुटुंब आमी एक डॉमेस्टीक चर्च धाकटुली पवित्र सभा आवय बापूय मलगाडी भुरगीं ती एक पवित्र सभा देखून सोम्याचें हजरपण प्रेझन्स ऑफ गॉड न्ही ओन्ली इन आल्तर आमच्या जिवितांत आल्तरीचे सभाय करता पूण आमची सभाय एका घराची सभाय देवाचें हजरपण त्या घरांत मोग समाधान संतोष शांती येसुइरुव मನೆಯಲ್ಲಿ आनंद आनंद येसुइरुव मನೆಯಲ್ಲಿ शांती समाधान जेजू त्या घरांत आसा जाल्यार समाधान आसा एका संतोशा खातीर मनीस आवंड येता धांवता खंय मेळत रियल हॅपिनेस का पिये गम्मत मार भोंवडी मार ना रियल संतोष सोम्यातें आसा क्रिस्तातें आसा शाश्वत संतोष तो सोदून देखून जेजू म्हणटा सीक द किंगडम ऑफ गॉड देवाच्या राजा खातीर ते समाधान राज संतोषाचे राज भलायकेचे राज मोवाळ्याचे राज नितीचे राज बोगसाणेचे राज मेळचे खातीर तुमी मागा कितले जाणां सुसायड करतात ह्या दिसांनी संतोष ना संतोष म्हणलें ना मेंटल पीस ना देवाचें हजरपण ना एक फेस करूंक फूड करूंक आमचे लागीं सकत ना कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतराची सुखीदाड देवाच्या मोगाची सुखीदाड देवाच्या काकुळतीची सुखीदाड देवाचेर विश्वास नातली सुखीदाड भावार्थ नातली सुखीदाड वरवीं द लॅक ऑफ फेथ लॅक ऑफ प्रेयर ते फियर एंग्जायटी सोडलां ह्या काळार मस्त डिप्रेशन स्ट्रेस आनी एंग्जायटी ह्या दिसांनी डिप्रेशन म्हळ्यार आदलें चिंतचें फास्ट थिंग्स आदलें पुरो चिंतचें ह्या मारिफात आमी डिप्रेशनाक वेता हांव आदीं ल्हानतावन कितें जाल्लें ताणें राग केलो ताणें म्हाका झगडें केलें ताणें अशें उलयल्लें हर्ट फिलिंग्स आदलें चिंतून मनीस कितलो डिप्रेशनाक वेता स्ट्रेस आज स्ट्रेसान जी येता घोव जावं बायल जावं भुरगीं जावं आजचे दिसा टुडे इज प्रेझेंट डे स्ट्रेस प्रेझेंट डे आज काल जाता देवा अशें जाता एग्जामान कितें जाता कोण ना आज काम मेळटा की ना गे असलें स्ट्रेस आनी एंग्जायटी म्हळ्यार मुखलें फ्युचर चिंतचें फ्युचर मुखार कितें जाता गे खंय पावता गे खंय वेता गे जाता की ना गे तशें गे अशें गे मुखलें चिंतचें एंग्जायटी देखून डिप्रेशन आदलें स्ट्रेस प्रेझेंट फ्युचर एंग्जायटी असलेल्या बंदडेन बांदपासान मनीस कश्ट जाता देखून एक मात आदार मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचो मोग देवाचे उतार मागण्याचें बळ आमकां समाधान दिवंक शकता देव आसल्यार भिरांत ना
इफ गॉड इज देअर हू इज अगेन्स्ट अस. देव आमच्या संगत असल्याला आमी कित्याक भियेचे. त्या देखून देवाक आमी आपणायचे, देवाक आमी आमचो कण घेयचे. आमच्या मागण्याद्वारे, असल्या नोवेनाद्वारे, देवाच्या उतराद्वारे, मागण्या मारिफात, देवाच्या उतरा मारिफात, तेरसा मारिफात, दिसपडते आमी मागल्या मारिफात देवाचो सांगत आमी जगता. क्रिस्ती केंद्रीत करा तुमचें घर, बाप, पूत आनी पवित्र आत्म्यो दैवीक कुटाम. हांव थोड्या आदल्या वर्सा एका परगांवांत पावल्या वेळार एक कुटाम आवय बापूय आसली. सगळें आस्त बरी क्रेस्त सगळें आसा तांकां, पूण घरांत समाधान ना, संतोश ना. विचारलें हांवें कितें जालें. तांकां येदू आसली. ल्हान आसतना वाडलें वाडलें वाडलें. त्या भुरग्यान कळ्ळी पुरो त्या भुरग्याक आवय बापायनी सोबीत मेगा स्लीवलेस, लिपस्टीक, कानाचें, भांगराचें केस, बैली सोबाय फुलां दिली. वर्दें करून ड्रेस म्हळ्यार ल्हान ल्हान इतलेंत वस्तूर फाटलें दिसता, मुखार दिसते बरी घाले, सोबीत दिसता म्हळें. भुरग्याक खुशी जाली. वेळ गेलो, वर्सां उतरलीं. मणिपालांत येवन शिकलें, इंजिनियरींग शिकलें. थंय एका चेड्याची वळख जाली, मुस्लीम चेड्याची. आनी वळख जाली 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 तांचें डीप फ्रेंडशीप जालें. मागीर मुखल्या शिकपा खातीर तें परगांवां दुबय तावन अमेरिका गेलें. त्या चेड्याक ह्या आपणून गेलें. थंय गेलो, थंय गेलें, शिकलीं. शिकतना आसतना ह्या चेड्यान, मुस्लीम भावान, त्या कॅथोलीक आमच्या चेडवाक तांचो कुरान दिलो वाचूंक इंग्लिशान. पेज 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 तें वाचूनच गेलें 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 गेलें. ताका ताच्या जिवितांत आपूण सूख करता म्हूण बगलें. वाचून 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 4 वर्सां दुबय येवना, गांवांक येवना. कित्याक म्हळ्यार दीस परतूंच गेले. आनी एक दीस एक ईमेल घाली लागले आवयक आनी बापायक, मम्मी आय एम सॉरी, तुमी ल्हान आसतना म्हाका जेजूक दिवना, देवाक दिवना, जेजूक म्हणना ताणें, तुमी देवाची वळख दिवना म्हाका. देव कोण म्हूण म्हाका सांगूं ना. हांव अर्दें करून ड्रेस घालतना सोबी दिसता, बरें दिसता, बरें दिसता. अर्दें करून ड्रेस घालतना बरें दिसता म्हणें. म्हाका स्पिरिच्युअल लायफ, आत्मीक वाडावळी तें तुमी म्हाका वाडोवंक ना. देवाची भिरांत जावन, देवाचो मोग जावन कळोवंक ना. आज एका परकी छल्यान म्हजी वळख दोन ताचो पवित्र ग्रंथ म्हाका दिलो आनी हांव वाचूनच गेलीं. म्हज्या जिवितांत उजवाड फांकलो. हांव येदोळ म्हणसर काळोखांत आसलीं, तें वाचून म्हाका जिवितांत उजवाड फांकलो म्हूण हांवें चिंतलें. आज देव आसा जाल्यार तो देव अल्ला मात्र, अशें मॅसेज गेली ताणें. आवय बापायक गडगडो मारल्या बरी जालो. तांची सूख ती वळखाली. वय फादर, आमी वय सूख केल्ली. ताका देवाची भिरांत दिवना, देवाचो मोग दिवना, देवाची वळख दिवना, देवाचे उतार दिवना, स्पिरिच्युअल लायफ, आध्यात्मीक वाडावळ दिवना. फिजिकल लायफ मात दिलें ताका. शिकप दिलें, वटलें जायचें, कोचिंग दिलें, ट्युशन गेलें, पयशे भरले, पूण कितें दीत जें आसलें तें दिवना. आज ताका त्या परकी चेड्यान देवाची वळख दिली. पळया मोगाचे भाव भयणीनो, द फिजिकल लायफ एंड द स्पिरिच्युअल लायफ शूड गो टुगेदर. आमच्या भुरग्यां खातीर जायते विशीं शिकयता हांव. बेस्ट आतां जें कॉम्पिटिशन, बरी कॉलेज, बरें कोचिंग, बरें ट्युशन सगळें दिता हांव. ताच्या सांगाता देवाची भिरांत, देवाची वळख, देवाचो मोग, देवाचे उतार दिया. आज आमची मलगडी 10-12 भुरगीं आमी आसांव जाल्यार, आज आमकां भावार्थ मेळ्ळा जाल्यार आमच्या आवय बापाय तावन. आमच्या आवय बापायक शिकप नासलें, तांणी जियेल्ली ती रीत, घरा शिकोवचें तें मागणें, तेर्स, कंती गोवांनी लादीन आज आमच्या मलगड्यांनी शिकिल्लो तो भावार्थांत आमची मलगडी आमी आवय बापूय.
आज आमच्या घरा मागण्या ना खा पिये गंमत मार पैसे स्थान मान दुडू कंपनी आनी कितें म्हणून हांचो सुमेतेर जाल्या हांव जे कितें आसा आमी होगडायता व्हडले आल्तरी बांदल्यार पावना त्या आल्तरी मुखार मागा देवा लागीं उलया तेन्ना देव तुमचे लागीं उलयता एकामेका उलयता हांव आज काळ बदलला पळोवचे चड जाला आज उलोवचें उणें जालां आज पुरो पळयता हांव 80 वर्साची प्रायेची एक व्हडली माणसां येता पळयता गिच्चिता मोबायलार गिच्चूंक शिकल्या ती करंट गेल्यार आमोर शिकय म्हणटा ती जाल्यार मॉडर्न जाल्या आज उलोवचें उणें जालां पळोवचें चड जालां मनोरंजनाच्यो सक्ती सोडल्यात देवस्पणाच्यो सक्ती उणें जाल्यात आमच्या घरांनी आज गडो पाटी गाडी मुखार तशें जालां खंय कारण आमी माव जावंक पुरो आतांची माध्यमां आतांची परिस्थिती पूण देवाची भिरांत देवाचो मोग आसा सगळें आसा तें आमी शिकयत जाय मोगाच्या भाव भयणीनो देखून देवाचे उतार म्हणटा भावार्थ तिमोथीक बरयला त्या पयल्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा देवाचो भाव होच भावार तुज्या आवय बापाय तें परचडटलो तशें तुजें तें परतता बरो रूख बरो फळ दिता तुज्या आवय बापाय तें परचडलो तो भावार्थ हांवें देखलो म्हणटा तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल देखून तुमी तुमचें घर देवाळ करा देखून 2 संगती गरजेचे पयलें जावन आसा आल्तर 2 जावन आसा देवाचें उतार जे भुरग्यांक शिकय तुवें नियमान पुस्तकांत आत्तां आमी आयकल्ल्या प्रमाणे सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान देवाचो मोग कर पेल्याचोय मोग कर आज जेजू इतल्यांत म्हणटा आयच्या सुवार्थेंत म्हजो मोग तुमकां आसा वय जाल्यार म्हजे उपदेश तुमी पाळटल्यात म्हज्या मोगान तुमी रावा लायफ इन क्रायस्ट क्रिस्त सोवेन जिवेत देखून आज आमी मागीर सुरसुरचे न्हय आमचे चली धांवलो आमचो चलो धांवलो ताच्या फाटल्यान गेली ताका माट केला ताका वखद घाला फादर वशीकरण केला फादर नाजाल्यार म्हजें दूद ताच्या फाटल्यान वेचें न्हय पूण हांगासर सोदून काडा पयलें खंयसर उणेंपण आसा खंयसर सुखीदाड आसा खंयसर मागण्याचें उणेंपण आसा देवाच्या उतराचें उणेंपण आसा देवाच्या मोगाचें उणेंपण आसा देवाच्या कृपेची वळख भिरांत ना देवारा भयवे ज्ञानद आरंभ द बिगिनींग ऑफ द फियर ऑफ द लॉर्ड इज द बिगिनींग ऑफ द विजडम म्हणटा हांव देवाची भिरांत ल्हान थावन तुज्या भुरग्यांक बाळ्यांक येवचें बरी कर तुमकां आसूं दी पयलें आवय बापायक आसूं दी आमच्या आवय बापाय थंय आसलो तो भावार्थ आमच्या भुरग्यांक थंय प्रसार जाता परिवर्तन जाता रुपांतर जाता देखून आमी मागया देवाच्या उतराचेर देखून कुटुंबांत मोग आसूंक जाय एकामेकाचो मोग लव सेंटर्ड म्हणटा आमी तुमी मोगान क्रमेन स्विकार केला त्या मोगान तुमी जियेचे एकामेकाचो मोग आमी एकामेकाच्या मोगान आमी जियेचे आनी बोगसाणें पापा फ्रांसीस म्हणटलो घोव बायलांक 24/7 तुमी मोग करा हे 3 संगती आय लव यू सॉरी थँक्यू हे 3 शब्द घोव बायलां मध्ये भुरग्यां मध्ये आसा जाल्यार तें घर देवाचें घर जाता देखून सांज जुवांव पावल दुसरो आनी 3 आल्तर आमचे मुखार दवरले आसात एक आल्तरी ह्या आल्तरी मुखार घोव बायलां पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे देवाच्या कायद्या प्रमाणे भुरग्यां बाळांक वाडयतले म्हूण भास दितात सक्रामेंत स्विकार करतात आनी 3 पटी वय वय म्हणटात ही आल्तर हांगा जावन दैवी कृपा मेळटा थंय जावन तुमी घरा वेतात घरा जावन आसा आनीक आल्तर तुमचे जेवणाचे मेज म्हणटा सांज जुवांव पावल दुसरो थंयसर उलयता आमी सांगता बसता सांगता उलयता सांगता जेवता सांगता जेवा सांगता उलया मस्त उलया हांवें म्हळें आदीं उलयल्ल्यान आमची कुटुंबांत 10-12 भुरग्यांक आमी व्हड केल्लें म्हणटा हांव कितलें उलयतलें आतां उलयना हांव एका रुमांत घोव आनी एका रुमांत बायल आनी एका रुमांत भुरगीं कम्युनिकेशन ना शेअरिंग ना
कॅरिंग ना, शेअरिंग ना, कॅरिंग ना, एकामेकाक कांय पडून वचो ना. उणेपण जालां, उणें उलोवचें उणें जालां. देखून आज गिच्चूंचें चड जालां, पळोवचें चड जालां, उलोवचें उणें जाल्ल्यान जायते पटी आवयन रांदचें भितरल्या कुड्यांत बोमारचें जेवंक या कोणी जेवंक येनात. मागीर आवयन मॅसेज घालचें पडटा तिच्या मोबायलांत मील इज रेडी, कम फॉर मील. ते दळयतात. जेवण रेडी येया म्हणून तिने वॉट्सॅपान मॅसेज घाल्यार मागयतात. म्हळ्यार पळोवचें जालां चड, आयकोवचें उलोवचें उणें जालां. देखून घरांत जाय मोग. एक वर आमी जायते पटी एक वर देवाक दिया. मोबायला एक वर तुमी स्विच ऑफ करा म्हणून जायते रितीन आमी वॉट्सॅपार फेसबुकार आमी आयकत हांव. 1 घंटो तुमी मोबायल स्विच ऑफ करा, उलया, गजाली करा. हांवें म्हळें ते दुबयचे 1 घंटो तांणी मागणें केल्ल्यान उलयल्ल्यान आज तें घर देवाचें घर जालां. भुरग्यां बाळांक बरेंपण जालां. एकलो इंजिनियर, दोगां डॉक्टर, आनी कितें देवाचें घर. देखून क्रिस्टो सेंट्रीक, लव सेंटर्ड, बोगसणाचें हें आमचें कुटुंब आसा जाल्यार आमी जियोवचें आमच्या कुटुंबा खातीर. पयशे दुडू आस्त बदीक मागीर तें जाता, देव दिता मोगाच्या भाव भयणीनो. पण फावो तें मान स्थान आमचें मोल आसा आमचे कुटुंबाची सबाय. उदारपण उदार मन आमचें तें येता. देवान आमकां दिलां, आमी वांटून घेता, देव मागीर दिता. बरोवन वमतोवच्या मापान दिता, बरोवन वमतोवच्या मापान दिता. देखून आज ह्या पवित्र दिसा सान लोरेसाची मजत घेवन आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आमची कुटुंबां पवित्र मंदिरां जावं, देवाचें शाळ जावं, बावडताचें स्कूल ऑफ फेथ म्हणटा हांव, बावडताचें शाळ जावं आमी मागया. आनी तें आसा देव आनी देवाची कृपा. उबे रावया, बावर्ताची कृपा मागून आमची कुटुंबां आनी पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर विशेश तरान आमी मागया. सगळें आमी समर्पण करया, आमचें कुटुंब समर्पण करया. आमच्या कुटुंबाचे कश्ट, दूख, पिडा, आमची भुरगीं बाळां, म्हजो घोव, म्हजी बायल, म्हणजे तें कितें उणेंपण आसा, आमचें अस्कत काय, आमच्या कुटुंबाचें अस्कत काय, मागणें ना, रजर ना, देवासपण ना, भक्तीपण ना, आमल पिवणें, झगडे, लढाई, वद्दू वरांट, हें सगळें जेजूच्या पांयां तळा हाडया. आमच्या काळजाची बोगडां, आमच्या मनाची चिन्नां, सगळीं भिरांत, कश्ट, दूख, पिडा देवाच्या हातांत धाडया. परगांवांत आसले आमच्या भावंडांक, भाव भयणी काम करतात त्या मरुभुमीन, खंय आसा, शिकपाक गेल्यात, वावराक गेल्यात, काम नासतना आसात, सांबाळ नासतना आसात, आनी कितें कश्ट आसात, जेजू मुखार हाडया. आमचे कृशी, आमचे काम, आमचे व्यापार, आमचे बिझनेस, आमचे वहिवाट जेजू मुखार हाडया. आनी विशेश तरान पिडा, ल्हानांतावन व्हडा पर्यंत, ल्हान पिडेंतान व्हड पिडे पर्यंत आमी बंदणेंत आसा, बांदपासांत आसा, भिरांत आसा, एंग्जायटी आसा, डिप्रेशन आसा, जेजू मुखार हाडया. सरेंडर जावया, समर्पण करया. हर एक आमचें कुटुंब जेजूच्या पांयां तळा हाडया. जेजूच्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण मागया. पवित्र आत्मो पाराकलीत भुजवण धाड आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या हर एकल्या ते देवून येवच्या खातीर मागया. आमचे कश्ट दूख जेजूक भेटया. खंडीत जेजूचें हजरपण 4 वांटांनी आमी देखता. एक हजरपण विशेष तरान ह्या एवकारिस्तान, हजरपण ह्या जाका मारिफात, हजरपण इतलीं जाणां मागतना त्या हजरपणांत आनी त्या देवाच्या उतरांत आमी बगता. ते पवित्र कृपा मेळच्याक सरेंडर जावया, शरण जावया आनी आमकांच आमी समर्पण करया. कुटुंबान म्हज्या, कुटुंबान म्हज्या, कुटुंबान म्हज्या, कुटुंबान म्हज्या, जेसू जेसू तूं ये रावो को जेसू तूं ये, जेसू तूं ये, जेसू जेसू तूं ये रावो को जेसू तूं ये. कुटुंबान म्हज्या, घरान म्हज्या, कुटुंबान म्हज्या, घरान म्हज्या, जेसू जेसू तूं ये रावो को जेसू तूं ये, जेसू जेसू तूं ये रावो को जेसू
तुये आमचे कुटाम, आमचे घरदार, म्हजी बायल, म्हजो घोव अचकत काय कितें आसा, उणेपण आसा, उलोवणें ना, माया मोग ना, समाधान ना, संतोष ना, राग, कठीणाचे निष्ठुरपणाचे पळोवचे. जेजूक समर्पण करया, जेजूक पयलो स्थान दिवया, मोरये मायाक पयलो स्थान दिवया, तिका मान दिवया. ती घरा येतना तिच्या सांगाता जेजू येता, तिच्या सांगाता तेर्स करतना जेजू थंयसर हजर जाता. कानानगरी लग्नाच्या माटवान ती हजर जाल्ली, तिका आपयल्लें, तिच्या सांगाता जेजू आयिल्लो. केन्ना आमी तिची मजत मागता, तिच्या सांगाता जेजू बिलकुल हजर जाता. ती आमच्या खातीर मागता, ती आमच्या खातीर विनंती करता. तिका पातयेल्ल्या, तिच्या पुताक पातयेल्ल्या, तिच्या पुताचेर विश्वास दवरिल्ल्या हर एका कुटुंबान पाड जाय नये, नाश जाय नये म्हूण ती आशेता. तिची मजत तितलेंच पातकाच्या परतवणे खातीर तिणें तेर्स करा म्हळें, मागणें करा म्हळें. आमच्या घरा तिका समर्पण दिया. तिच्या रुपण्याक मान करना, तिची मजत मागन मागतात ती कोणाय किती खाली हातांनी धाडिल्ली ना. तिची मजत मागया. कुटुंबान म्हज्या एकवट दितो, कुटुंबान म्हज्या एकवट दितो, कुटुंबान म्हज्या मैपास दितो, कुटुंबान म्हज्या मैपास दितो. जेजू जेजू दितो, एकवट मैपास दितो. जेजू जेजू दितो, एकवट मैपास दितो. कुटुंबान म्हज्या, घरान म्हज्या, कुटुंबान म्हज्या, घरान म्हज्या. जेजू जेजू तुये रावोंक, जेजू तुये. जेजू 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 आमच्या कुटुंबात, आमच्या भुरग्यांत ते, आमच्या युवा जणांत, आमच्या दादल्या बायले ते, मालगडे ते, आमच्या कुटुंबाच्या हर एका जाण्यात ते. हे जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर, तुझ्या सक्तेन भर, तुझ्या आशीर्वादान भर, तुझ्या आता विशेष तरान पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. जायती जाणां आमी हजर आसा हांगासर. तो देवाचो आत्मो, जीव दातार, तो पाराकलीत, तो भुजवणदार, तो पवित्र आत्मा आमचेर देवन येवं दे. आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्याचेर देवन येवं. एक कुटाम जावन पेंतेकोस्ता दिसा सेनेकलांत मोरी माय जेजूच्या सिसा सांगता मागोवन आसतना तो पवित्र आत्मा देवलो. आज जेजू आमच्या सांगता आसा. तो जीव दातार पवित्र आत्मा आमचे ते येवच्या खातीर, आमच्या कुटुंबा पवित्र करच्या खातीर, पवित्र आत्म्याने आमी भरच्या खातीर, पवित्र आत्म्याच्या देण्याने आमी भरच्या खातीर, पवित्र आत्म्याची फळां सोस्तिकाय, समाधान, मोग, एकवट, बक्षणे, त्या फळांनी आमी जियोवच्या खातीर, एकामेकाच्या मोगान जियोवच्या खातीर. आमच्या कुटुंबात कितें उणेपण आसा, कितें पिडा आसा, कितें अस्खदकाय आसा, ते सगळे जेजूच्या अमोलीक रक्तान धुवन वयच्या खातीर जेजूच ह्या घडी आमचेर आशिर्वाद घालूं. सांत भक्तांची मजत आमी मागल्या. मोरी माय आमच्या संगता आसा. सांत लोरेस विशेष तरान आतां ह्या घडी आमचे खातीर मागता. हे निरंतर मागण्या वरवीं, ह्या कथकथीत मागण्या वरवीं आमची पिडा शिडा घुण जावं दे, आमकां बरी भलायकी, समाधान, शांती मेळूं दे. तो पवित्र आत्मा आमचेर येवच्या खातीर, त्या पवित्र आत्म्याच्या गिता मारिफात आमची पिडा शिडा घुण जावं. जेजूच्या अमोलीक रगात आमच्या माथ्याच्या केंसांतावन पांयाच्या नाकचे पर्यंत, शिरांनी, हाडांनी, संदांनी, कणांनी वळोवन आमचे त्यासले सत्तराची पिडा घुण जावं दे. आमचे त्यासले सत्तराची आडकळी पयस करूं दे. आमच्या कुटुंबांत असले सगळे खरंदा इराराय नाश जावं दे. जेजू आमच्या कुटुंबांत रावं दे म्हणून त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. तो पवित्र आत्मो आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्यांचेर आशीर्वाद घालचे खातीर आमी मागया. ಕರ್ತರಾದ ದೇವರು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಗಳನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿರುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಸಮಸ್ಯೆಗಳನ್ನು ಪರಿಹಾರ ಮಾಡಲಿ. ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಗಳು, ವಕ್ರ ದೃಷ್ಟಿಗಳು, ಮಾಟ ಮಂತ್ರ ತಂತ್ರಗಳು, ಶನಿ ಗ್ರಹಚಾರಗಳು, ನಾಗದೋಷಗಳು ಎಲ್ಲ
ಎಲ್ಲವೂ ನಾಶವಾಗಲಿ. ಯೇಸುವೆ ನಮ್ಮ ಆಧಾರವಾಗಲಿ. ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸನ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆ ಮೂಲಕ ಆ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮ, ಪಾವನಾತ್ಮ ನಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಬರುವಂತಾಗಲಿ, ಇಳಿದು ಬರುವಂತಾಗಲಿ ಎಂದು ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. पवित्रात्म्या आमचेर देवोन ये. पवित्रात्म्या आमचेर देवोन ये. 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 पवित्रात्म्या आमचेर देवोन ये. पवित्रात्म्या आमचेर देवोन ये. बापाच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये. बापाच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये. जेजूच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये. जेजूच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये. स्वतःच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये. स्वतःच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये. पवित्रात्म्या आमचेर देवोन ये. पवित्रात्म्या आमचेर देवोन ये. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या हात उभारया. जेजू, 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 येसुवे, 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 येसुवे. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे या कुटुंबाचेर हे देवा तुझ्या आत्म्या धाड. हर एक कुटुंब पवित्र जाल्ले जाल्यार, हर एक कुटुंब पवित्र आत्म्यान भरले जाल्यार, हर एका कुटुंबाचेर देवून ये जेजू. हांगा आसल्या हर एकल्याचेर देवून ये. हाला बला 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 हलम बला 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 हाला ला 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 हाला ला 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 शिरंद बला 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 हलम बला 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 हलम बला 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 देवाच्या पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, come Holy Spirit with your mighty power, touch with your mighty power, anoint them, take away all their sicknesses through the power of the resurrection. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू, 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 जेजू तुझे आशीर्वाद कर. आमची कुटुंबा पवित्र कर, आमची कुटुंबा पवित्र कर, भगवंत कर. पिढा शिडा आमची गण कर, सगळं वाईट सकत सगळे दमन कर. हालेलुया, हालेलुया. वडल्या तळान ताळयो पेटून देवा करनिया. देवान आमची कुटुंबा पवित्र केल्यात, आशीर्वादित केल्यात. थँक्यू जीसस, प्रेज द जीसस, एडोर जीसस. हालेलुया. बेगलिया जेजूच्या आशीर्वादात गीत गाऊया. इथ्या बोडा सक्रामेंता सस्तांग नामान करूया. पुवेला त्या रूपा बोला नव्यो रीती आधार्या. सलबोन वेच्या अस्कत्विस्या बाबताचे बोलतिया. जसे बापा तसेच पुता उल्हासानी स्तुतीसा. पदवी महिमा सस्ता एकाच थाळ्यान बसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टान सोगडास तुवें आमकां सोडलय. तुझ्या सोडवणीचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको
तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर, आमची कुटुंबां पवित्र कर, आमचे कुटुंबां आशिर्वादीत कर. जो जिये त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. Hail beli betong templan tuja Bapa दरबारांच्या लना मावना संगीपणे ताव तुका राया संसाराच्या की तो वर्तो तुझो वैभव गायता तुका हर एकची वाकणताव महिमा सूर्यो संद्रेन डोंगो तू मोन कुर्पे सागो आयल्या बली बेटोंक तेंपला तुझ्या बापा दरबारांच्या लाना बावना संगी वर्णिताव तुका राया संसाराच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचा एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयची शुभ वार्ता आमकां देवाच्या मोगा विशांत नियाळ करूंक आपोवण दिता. जेजू म्हणटा, सोसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. आनी तो मोग आमकां आमच्या दिसपडत्या जिणेंत जावंक पुरो अजापा मुखांतर, जावंक पुरो बऱ्या लोकांच्या बऱ्या मोनाच्या लोकां मुखांतर तो आमकां अनुभव करूंक मेळटा. आज आमी साबार जाणां हांगासर त्याच मोगान देवाक अर्गां दिवंक आमच्या मोगाच्या सांत लॉरेन्साच्या मारिफात मेळिल्ल्या सर उपकारा खातीर देवाक अर्गां दिवंक हांगासर आयल्या. आनी तोच मोग आमकां तो दिसपडत्या जिणेंत अनुभव करूंक मेळटा. आनी तो मोग आमी आमच्या जिणेंत अनुभव करतना आमकां एक आपोवणें आसा. तोच मोग आमी हेरांक दिवच्याक, जावंक पुरो जेजूचे हात जावन लोकांक कुमो करच्याक, दुखेस्त लोकांची दुखां बुजोवच्याक, ह्या पडुल्या लोकांक उठोवच्याक. साबार फावटी आमी आमचे अस्कत गायन त्या मोगातावन आमी पयस वेता. जावंक पुरो देवा तावन आनी एकामेका तावन आमी तो मोग अनुभव करनासतना पयस वेता. त्या सर दुखींचे आमी त्या सर पातकांचे आमी दूख दर्या आनी देवाचें आनी एकामेका लागचें वखसाणें मागोवन सांगाता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पोतेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून घेवन सदां संवकार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर.
सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या चोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्याचे जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सौम्या देवा देवाची शिल्ली तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ तू बापाच्या उच्चा घोषलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उजान पेटून भाग्यवंतलो रेसान दुर्बळांच्या सेवेंत विश्वासी रावून आणि रक्तसाक्षांचे कष्ट मरण सोसून महिमे उंचावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आणि ताच्या पावलांनी सोलून आमकां बोळ दी आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणा जियेत आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी सुमार 120 जण भवार्थी जमो जाल्ल्या वेळार पेद्रू तांचे मोदेगात उबो रावून अशें म्हणा लागलो, भावानो, जेजू कैदी करूंक आयिल्ल्यांक वाट दाखयलेल्या जुदासा विशान पवित्रत्म्यान दाविदा मारिफात सांगून दिल्लो पवित्र पुस्तकाचो प्रवाद जारी जावची गरज आसली. जुदास आमचे मदलो एकलो, आमच्या मणयेरपणान ताकाय वांटो मेळिल्लो. किर्तनाच्या पुस्तकान अशें बरोवन आसा, ताचें घर पणगील पडूं कोणीय तांतूं बिडार करिना जावं. आनी ह्या भायर अशेंय बरयलेलें आसा, ताचो हुद्दो आनी एकलो घेवं. तशें जाल्ल्यान सोम्या जेजूच्या जिवंतपणाची साक्ष जावच्याक एकल्यान आमचे संगाता मेळची गरज. हो मनीस, सोमी जेजू आमचे मोदे भोवून आसुल्लो त्या सर दिसांनी म्हणजे जुवांवन स्नान दिवंक आरंभ केल्ले तवळतावन जेजूक आमचे तावन उबारन वेल्लो तो दीस पर्यान आमच्या मेळांत आसलेल्या मदलो जायजय. तांणी दोगांची नांवां मुखार घालीं. बारसाबास म्हणटात तो जुजे आनी माथियास. उपरांत तांणी हे परी मागलें, सोम्या, सोमेस तांची अंतस्करणां तूं जाणाय. जुदासान आपणे विसून काडलेल्या जाग्याक वेचे खातीर होगडयलेल्या मणयेरपणाचे सेवेक आनी धर्मदुती वावराक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विसून काडलाय ते आमकां दाखय. उपरांत त्या दोगां मदें तांणी सोडती घाली आनी माथियासाचें नांव वयर पडलें. अशें ताका 11 धर्मदुतांच्या मेळान भितर घेतलो.
देवाचें उतर हें देवाचें उडोवपार. आपले पजेच्या कुवारा बराबर सर्वे स्पोर्ताका बसयता. आपले पजेच्या कुवारा बराबर सर्वे स्पोर्ताका बसयता. सर्वेस्पराच्या सेवकानो स्तुती करा. वै सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नावाक जा महिमा आता आणि सदा सर्वदा. आपले पजेच्या कुवारा बराबर सर्वे स्पोर्ताका बसयता. उदिती तावन अस्तम ते पोर्या सर्वेस्पराच्या नावा स्तुती जाव. सर्व जनांगामध्ये तोच पारामोन अंतरळा वयर गाजता ताची महिमा. आपले पजेच्या कुवारा बराबर सर्वे स्पोर्ताका बसयता. कालत्यांक धुळींतली तो वूकलता. दुबळ्या धाकट्या मेळ्यांतली तो वयर काडता. कुवारा बराबर तांकां जागो दिता. वै आपले परजेच्या अधिपती मोदे तांकां बसयता. आपले पजेच्या कुवारा बराबर सर्वे स्पोर्ताका बसयता. आपले पजेच्या कुवारा बराबर सर्वे स्पोर्ताका बसयता. उभी राहूया. Alleluia, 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 Alleluia. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात म्हणटा सुमी. तुमी बायसन वसासय आनी फळ दिसय आनी तुमचें फळ शाश्वत उरासय. म्हणले खातीर हांवें तुमकां नेमल्या. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे असो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्थ. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या सिसांक सांगूंक लागलो, जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावचय. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे ते आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपदेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेका मोग करूंक जाय. आपल्या इश्टा पासून
जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हूण कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूं ना, हांवें तुमकां विंचून काडलात. तुमी बायसून वचून फळ दिसय, उरचें तसलें फळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमलां. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपदेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. फुडां हांव तुमकां सेवक म्हूण उलो करचो ना. बागर म्हजे इश्ट म्हणटलो, म्हजे इश्ट म्हणटलो. हें कंथार आयकून कितलेशे जाण याजक जाल्ले आसात. हांवूय तातूंत एकलो. जेजूचो इश्ट जावचे खातीर जेजून बसयल्लें तें इश्टाचें दायज जावचे खातीर आमकां सोमेस्तांक आपयलां. हांव तुमकां साकर म्हणना, बागार म्हजे इश्ट म्हणटा. साकराक आपली ड्युटी मात करची काम. खंयचोय एक सेवक, सर्वेंट, वर्कर, लेबर, ताका धन्याची बोगणां कांयच करतना ताचें काम 9 ते 5 वरां म्हणसर काम करचें, सांगिल्लें काम करचें. आनी तो संबंध दुसरोच डिस्टन्स आसा इश्टा हातूं साकरा मदें आनी धन्या मदें. पूण हांगासर जेजू म्हणटा, हांव तुमकां साकर म्हणना, बागर इश्ट म्हणटा, म्हजे इश्ट म्हणटा. एका इश्टाक आनेका इश्टाचे बोगणां कितें म्हणून तो जाणा आसा. जावंक पुरो म्हजो इश्ट कसलो म्हणून, म्हज्या इश्टाच्या मनांत कितें आसा म्हणून, म्हज्या इश्टाच्या काळजांत कितें आसा म्हूण ती भावना, ती एक्सप्रेशन, ती बोगणां काळजाची, मनाची फिलिंग्स एका इश्टाक तो जाणा आसा. त्याच प्रमाणे डिस्टन्स ना. इश्टा मदें आनी इश्टा मदें, इश्टिणे मदें डिस्टन्स ना. बदलाक एका मनाचें मायंड टू मायंड म्हणटा हांव, ती बोगणाची बोगणां ती आशार पाशार जातात. इश्टाचे काळजाचे उमाळे कितें, एका काळजाची बोगणां कितें, ताच्या मनाचे उमाळे कितें, तें सगळें एक इश्ट जाणा जाता. देखून आमचो संबंध जेजू लागीं इश्टा भशेन जायचे म्हणून जेजू सांगता. म्हजे उपदेश तुमी पाळशात जाल्यार, म्हजे कायदे तुमी पाळशात जाल्यार हांव तुमचो मोग करतलो, तुमी म्हजो मोग करतल्यात. जर तर आमी देवाचे उपदेश पाळता म्हण जाल्यार, देवाचे कायदे म्हणून पाळता जाल्यार आमी देवाचो मोग करता. जर तर देवाचो मोग करता म्हूण सांगून देवाचे उपदेश पाळी नासतना, पेल्याची वळख नासतना, पेल्याक इश्ट म्हूण चिंती नासतना, पेल्याचे मदीं हांव एक संबंध दवरिनासतना आसा जाल्यार देवाचो मोग हांव करता म्हूण जाल्यार पेल्याचो मोग हांव करिना जाल्यार साप जुवांच्या उतरां प्रमाण हांव एक पडकिरो. जेजू इतलेंच म्हणटा, एकामेकाचो मोग करा. म्हजो उपदेश तुमी पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान तुमी रावतल्यात. म्हज्या मोगान तुमी रावतल्यात. हांव तुमचो मोग करता. हांवें सांगलें तुमी आयकशात जाल्यार, हांवें सांगलें तुमी पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान तुमी रावतल्यात. आनी तेन्ना एका इश्टाक जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग ना. मोसोर न्ही, घात न्ही, बागार मोग. कितलेशे जाण पत्ता येतात ह्या दिसांनी.
इश्ट इश्ट म्हणून सांगून कितले जाण खुनी जातात ह्या दिसांनी. कितले जाणांनी इश्टान इश्टा खातीर मेल्ले आसात, जीवगत केल्ले आसात, इश्टां खातीर मोग करूना म्हणून. पूण इश्टान इश्टा खातीर जिशी मरले आसात तो घात. जुदासान केलो तितलोच घात. पूण जेजू आपल्या सिसांक म्हणटा, म्हज्या मोगान तुमी रावा आनी हांव तुमचे थंय रावतां. आनी ह्या मारिफात एक धनी कितें करता म्हणून साकराक कळना. धन्याची बोगणां साकराक कळना. धन्याचें कितें योजना साकराक कळना. पूण एका इश्टाची योजना, एका इश्टाची बोगणां कितें म्हणून आनेकलो इश्ट जाणा जाता. म्हज्या सोम्यान म्हजें थंय कितें केल्लें, म्हजें थंय सोम्या थंय कितें अजाप आसात, ह्या योजना आसात. देखून जेरेमिया ग्रंथांत आमी वाचता 29 chapter 29 म्हणटा, तुमचे पासत म्हज्या मनांत जायती योजना आसात. तुमचे पासत म्हज्या मनांत, देव म्हणटा, जायती योजना आसात. एक इश्टागतीचो संबंध पळया. आनी ती योजना तुमकां नाश करूंक नाय, तुमकां पाड करूंक नाय, बागार बरवो दिवची फुडार बांदचे तसली योजना म्हणटा. ते एक इश्टागतीचो संबंध. जेजू जायत्या रितीन सांगता, सर्वेस्पर म्हजो गवळी, म्हाका कांयच उणेना. एका गवळी आनी शेळयां तो संबंध, पोती आनी पोतीने मदलो संबंध, इश्ट आनी इश्टा मदलो संबंध देव हांगासर कळीत करता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, दाखवाली म्हणी सांगता, तूं हांव जावन आसा दाखवाल, तुमी फांटे एक केल्ल्या करीत फळ दिवंक शकना. एक दाखवालींत फांटे चिटकोन रावल्ल्या मारिफात फळ दितात. आमी लायफ इन क्रायस्ट, क्रिस्ता सवें जियेल्ल्यान, क्रिस्ता सवें आसल्यान, क्रिस्ता थंय आमी इश्टागतीन संबंध दवरल्यान आमी आमच्या जिवितांत फळ दिवंक शकता. समाधान, शांती, संतोष, मोग, उदारपण, उदार मन हें सगळें येता ते इश्टागतीन संबंध दवरल्या मारिफात. आमी वाचता ते परगडता, देव आमचें काळीज पळयता. ताच्या राजांत कामेलाची ताका गरज ना. In order to work in the kingdom of God, he doesn't need workers, but people. जण जायचे ताका. कामेल्यांचे संबंध तो पळयना. लोक जाय, देवपर जाय. हांव गवळी, तुमी शेळयो. हांव दाखवाल, तुमी फांटे. हांव इश्ट, तुमी म्हजे इश्ट. हांव इश्ट, तुमी साकर न्हय. पोती आनी पोतीने मदलो संबंध, इश्टागतीचो संबंध. ताका लागशिल्यांक वळखूंक क्रिस्तांवपण म्हळ्यार तें. केवळ रुल्स न्हय, रेग्युलेशन न्हय, नैतीकपण न्हय, भगार इश्टागत पळयता जेजू देव. आनी मोग भियाचेकी व्हरतो. लव इज ग्रेटर दॅन फियर म्हणटा आमी. तात्कालीक हें देव बेयान हें सपडें तात्कालीक थोड्या तेंपाक मात. पूण जेजू मोगा मारिफात आमकां तो बदलिता, आमचें जिवीत बदलिता. कितलोय तो पातकी जाल्यार, कितलोय तो कठीण जाल्यार, कितलोय तो दारूण जाल्यार, ताचे ते मोगान रावल्ल्यांत, ताचे उपदेश पाळिल्ल्यांत तांकां तो बदलिता. वेचीक पुता बरी, सांत आगोस्तिना बरी, सांत पावला बरी, तांकां ताणें बदलिलें ताच्या मोगांत रावल्ल्यांक. नीज इश्टागांत, खंयची नीज इश्टागात? म्हज्या मोगांत रावा म्हणटा जेजू. म्हज्या मोगांत रावा. एका काळ आसो, वेळ आसो, टायम न्हय, थोडे तेंपा खातीर न्हय. बागार क्रिस्ताचो मोग शाश्वत. क्रिस्ताच्या मोगान, क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटपसो, विसरूंक कोणाक जाय तो भीत मेरनातलो लो. क्रिस्ताचो मोग तो मीत मेरना. ताका एक अंत्य म्हणूनच ना. अंत्यरातलो मोग, अपरिमीत मोग. ताचो मोग शाश्वत. ताच्या वो मोग आमी कशें जोडचो? आतां एका इश्टागतीन सदां फोनार उलयल्ल्यांत मेळिल्ल्यांत आमी इश्टागत जोडटा. मागण्या मारिफात आनी विश्वासपणा मारिफात, ट्रस्ट, प्रेयर आनी बक्षण्या मारिफात, एकामेका बक्षुच्या मारिफात, ताका एकामेका आमी विधेयपण जाल्ल्या मारिफात
आमी सोस्तिकायेन जियेल्ल्या मरिफात, समाधानान जियेल्ल्या मरिफात, उदारपण उदार मन आमचें तें आसल्या मरिफात, जर तर म्हणजे तें आसा म्हूण सांगून हेरांत तें आमी वांटून घेना, देवाचो मोग आमचें तें ना, देवाचो मोग आसा म्हूण एकामेका बक्षिना, देवा तें आमी एक ना, देवा ते विश्वास आसा म्हणून एकामेका आमी विश्वास दवरना, देवा ते आमचो मोग ना, इश्टागत ना, हो मोग इश्टागत. लव इज द ग्रेटर देन फियर. मस्तपटी बियाचो मोग आसता. देव मारता, देव शिक्षिता, देव कश्टिता ना, देव अपराध पुसून काडटा, देव आमच्या पातकां खातीर आमचे मेजा पळयना, बगार तो आपल्या नितीचो मुकुट आमकां तो घालता, आमचो पोंडांतलो जीव तो काडटा, बागवाल्यांक तो नीट उबाशें करता, पूण नसत्यांक मात्र तो धरणीक शेवटिता. हें आमी कितले किर्तनांत वाचता. तो मोग क्रिस्ताचो. आनी आमी मोग करतल्यांक आमी जेजू बरी जाता. आमी जेजूचो मोग केल्ल्यान आमी जेजू बरी दिता. कितले आमी क्रिस्ताच्या इश्टागतींत आमी जियेता, कितले आमी सोस्तीक जाता, कितले आमी बोगसाणे बरी जाता, कितले आमी दायाळ जाता, कितले आमी उदारी जाता. तो मोग क्रिस्ता ते आसल्या मरेफात. क्रिस्ता ते आसल्या मरेफात आमी सोस्तीक जाता, आमी बक्षिता, आमी दायाळ जाता, आमी उदारी जाता, आमचें तें उदारपण आसा, आमचें तें मोग आसा, हें सगळें क्रिस्ता तें चिटकोन रावल्ल्या मरेफात, क्रिस्ता ते आसल्या मरेफात क्रिस्ताच्या इश्टागतींत जियोंक आमी मागया. जेजून म्हणलें, हांव साकर म्हणना, बागार इश्ट. एवकरिस्ताच्या बळान आमी जियोंक फुडें सरतना त्याच इश्टागतीन जियोंक करपा मागया. आमेन. आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा, दुसरे खंयचे आमकां नाका. आबा बापा सर्गीच्या देवुंडो घेवा. आमचे म्हणले कांय ना संवसार, सर्वस आमचे तुजे देणे. आमकां दिता बलिदाना, पवित्र रे आमचे जिणे. आबा बापा सर्गीच्या देवुंडो घेवा. रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो. संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका, पुरो आमकां तुजी कृपा, दुसरे खंयचे आमकां नाका. देवुंडो घेवा. रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो. आबा बापा सर्गीच्या देवुंडो घेवा. रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पोदेरा देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे मायनेक आमच्या पवित्रच्या दावाक सर्वस्वार्थ मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, तुझ्या पुतान धरली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंतलो रेज जमनी दोंपुल्ल्या गोवांच्या कण्या बरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्त साक्षाच्या मरणा वरवीं महिमेवन जालो आनी पळय सभेक शुभम पीक जावंक पावलो. ह्या मनान आमी संवसाराचे सडवणे पासोद आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुव्या. अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वंतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. लोरेन्स तुज्या रक्ता साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी जिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या आस्कत गायंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णाये पसळटा. देखून सर्गींच्या देवता सांगाती आमी प्रितमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पोवी पोवी दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन मरोण कश्ट मरोण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोद समर्पोवची. तेच परी जेवण जातस ताणें कालसी घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासोद आनी समेस्त मनशा पासोद तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. तुझ्या क्रूसा आनी पुनर्जीवनपणावर मी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सडवणदारा सडवण करचे क्रिस्ताचे जय.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमा सोमेस्तांक पवित्रत्नेवर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्यवान बापा, लेस्ली क्लिफर्ड आमच्या गवडी बापा, सगळे ह्या जाके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्त तुजे पसळीत मुखामळ फळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दायक म्हणून आमी मागता. आमकां मोरये देवाची माये सांगाती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू सांगताय, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू तै पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या संडोराची योचना मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन थीर घेवन आमी म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकार येवं, तुझी खुशी सकाळ जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसभरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकयल्ल्यां बक्षिता तशें आमची पदकां वगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या संडोरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान एकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. पदवे आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मोगोसो आनी एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळयात ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोमिया काळजान म्हज्या
असा येण्यात तुझ्या ये वेगी ये जेजूराया स्वागत करता तुका येसू मिया काळजान म्हज्या राखून आसा येण्यात तुझ्या ये वेगी ये जेजूराया स्वागत करता तुका जशे फुलोन येवचे साळ सुया कोशीन घुमता तशे सोम्या मोन हे मोचे तुका स्तेला लेता ए सोमिया काळजान म्हज्या राखून आसा येण्यात तुझ्या ये वेगी ये जेजूराया स्वागत करता तुका जशे सुळो आसू दिवो उस्वाडीन परसळटा तशे उस्तूक जीव मोसो मोगान तुझ्या सोपता येसू मिया काळजान म्हज्या राखून आसा येण्याक तुझ्या ये वेगी ये जेजूराया स्वागत करता तुका ये सोमिया काळजान म्हज्या राखून आसा येण्याक तुझ्या ये वेगी ये जेजूराया स्वागत करता तुका जशे हातान केळचे वेणे मधुरात घोटयता तशे सगळे जीवन मोचे होगळीक तुजी गायता ए सोमिया काळजान म्हज्या राखून आसा येण्यात तुझ्या ये वेगी ये जेजूराया स्वागत करता तुका सोम्या तुजो उपकार बावुरता कुशीक तुज्या आमी काळजाता जीवन आमचे भक्तीन तुका भेटयता सोम्या तुजो मोग आमी इयळटा मोसाळटान तुज्या आमकां पोशीत केला दैवीक मोगान तुज्या कळसा आमची बोलल्या देखून अर्गां तुका भेटयता स्तुती तुजी संतोषान गायता देखून अर्गां तुका भेटयता स्तुती तुजी संतोषान गायता सोम्या तुजो उपकार बावुरता कुशीक तुज्या आमी काळजाता जीवन आमचे भक्तीन तुका भेटयता
सोम्यात सोमो आमिनी अर्था प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही घेतलेल्या प्रतिमोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लोरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजां, आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी हाल उपाद्र्यांक उगड आनी तांच्या गुण गरजांक पावोंक आमचे हात पाय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी अनेक वक्तल्यांचे हक्क राखोंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्का पासत कश्ट मरण लेखून सोसूंक आमकां तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोफे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात, ख्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची बुडक. भाव भयणीनो, आज आमच्या सांगाता हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां. मानादीक बाप वालेश आरान्ना गांवांत ते नाकरेचे आमच्या ह्या बजिलिकांत ह्या फिरगेचेन सुमार 8 म्हयने पर्यंत दियकोनाची वावर ताणें दिल्लो आसा, सेवा दिल्ली आसा. आतां 1 वर्सभर बंबई वावर करना. ताका आदल्या वर्सा सांगिल्लें आमी चिकागो वचोंक आसा म्हणून, पूण ताका दिशा तांची सुपेरियर देवान बदलून कॅनडा वचोंक फावो केला आसता. आनी येवच्या म्हयन्यांत तो जुनाच्या 20 आनी 3 तारखेंतल्याक ह्या दुसऱ्या हप्त्यान तो कॅनडा आपल्या मिसांवां खातीर पॉयंट करून वेता. आज हांगासर ताणें देवा कारगां जावन हें बलिदान भेटयलां. सांत लोरेसाच्या सावळेंत वावर केला, सेवा दिल्या. आज सांत लोरेसाच्या नोवेनाच्या ह्या वेळार ताणें मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचे खातीर मागलां. ताचे खातीर देवा लागीं ताणें बलिदान अर्पण मागलां. ताच्या मिसांवांत आमी बरें मागता आनी ताचें पॉयण व्हरतें आनी मिसांवांचें पॉयणें व्हरतें. देव ताचेर आशिर्वाद घालूं दी. ताचें मिसांव सांत लोरेसाच्या मजतीन मोरयेमायच्या सोसायेन जेजूचें व्हरतें मिसांव ताणें घेतलें. बऱ्या तरेन करूंक कृपा दिवं दी म्हूण मागता. देव बरें करूं म्हणटा. आमचे संगत आसा सेरे याजाक आनी एक यासवेडी पाद्राप मानदीक बाप डेनीस हिरगांचे ते प्रस्तुत पयशिल्ल्या आफ्रिकांत ते आपले मिसांव काम करनासात. देव तांचेय मिसांव पयण बऱ्या तरेन करूंक जायची कृपा देवाच्या मोगान सदांच रावोंक देव तांकां आशिर्वाद दिवं दी म्हूण मागून तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आज आतां विनंती करता मिसा उपरांत तांणी हें एनावन्समेंट जाल्या उपरांत प्रधान याजक आनी मानाचे वाती वाणच्या पासत ताच्या सर पदवेदारा बापा आमी तुका अर्घ दिता. ह्या वातीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. वो उजवाड तांच्या घरांत तांच्या कुटुंबान परसळूंक जेजू तूं जावन आसाय उजवाड. तांच्या मोतीक उजवाड, तांच्या काळजांत उजवाड फांकय, तांच्या घरांत उजवाड दी. सर तरासो काळोख पयस कर. विविध रितीने आदार दिल्ल्या, दान दिल्ल्या, कुमोक दिल्ल्या, प्रायोजक जाल्ल्या, वंतिका दिल्ल्या, मोडदोम दिवनल्या, पिरजेन दिल्ल्या हर एकल्यांची तांच्या आत्रेक आशा सफळ कर. तुजे आशिर्वाद तांकां लाभय क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आतां नांवां आपयल्यांनी मुखार येवचें. प्रधान याजका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो. हाचे प्रमुख जेवणाचे प्रायोजक डेरिल अँड प्रकाश डिसोजा राणीपुरा. डेरिल अँड प्रकाश डिसोजा राणीपुरा. जेवणाक वंतिके दिल्ल्यांची नांवां काश्मीर आनी कार्मेन लोबांच्या उडासाक लोबो फॅमिली शिरवा. लोबो फॅमिली शिरवा. विन्सेंट सिंथिया रॉड्रिगस मियार. विन्सेंट सिंथिया रॉड्रिगस मियार. जॉसी डिकुन्ना मडंत्यार. जॉसी डिकुन्ना मडंत्यार. डयाना डिकुन्ना मुंबई. डयाना डिकुन्ना मुंबई. आयवन डिसोज अँड फॅमिली मीरा रोड मुंबई. आयवन डिसोज अँड फॅमिली मीरा रोड मुंबई. हाचे वर्णाचे प्रायोजक डोनाल्ड अँड ट्रिजा पिंटो हिरगान. डोनाल्ड अँड ट्रिजा पिंटो हिरगान. आज होळिगे प्रायोजक केल्यात
आयचे दिसाचे होळीगे प्रायोजक केल्ले रेश्मा अँड रोनाल्ड अगेरा बजगोळी. रेश्मा अँड रोनाल्ड अगेरा बजगोळी. आयची पिरजेंत सोनिका क्वाड्रस पांगळा. सोनिका क्वाड्रस पांगळा. जॉयसन फ्लाविया अँड जिया डिसोजा साणूर. जॉयसन फ्लाविया अँड जिया डिसोजा साणूर. आयची मुर्दोमो कार्मीन आनी काश्मीर हांच्या उडासाक लोबो फॅमिली शिरवा. लोबो फॅमिली शिरवा. अँटनी मॉली कुटिनो चर्च बी. अँटनी मॉली कुटिनो चर्च बी. रेचल क्वाड्रस मीरा रोड मुंबई. रेचल क्वाड्रस मीरा रोड मुंबई. प्रिन्स्टन झीना क्रास्टा कणजार. प्रिन्स्टन झीना क्रास्टा कणजार. जर कोणाची नावां सोडून गेल्यानंतर तांणी येवन वाती स्वीकार करियेत. Patron Santa Lorenza, बुरवोशा तो आमच्या, तुझेशी धावून येता भक्तीन वंदिता, गुलजाता दार तुझो ती बन परता. Saloresa कमागणे एसईत वंत मारतेरा सालोरेसा तरण्या प्रायस बवर्त खातीर कठीण कष्ट सोन जीव दिल्या. आयक आमचे कलते मागणे वरत्या पातयेळीन आमी तुजे सशी आयल्या. जीव बवर्त तेर परगोसो देवासो आनी आमच्या पेलासो करोमोग आमकां सोडून दी. आमच्या अभ्यासाक सरी जावन निस्कळपण आमचे थंय परसळशें कर. आमच्या सर्व आत्मीक आनी संवसारी वडिलां थंय कलतेपण आमी दाखयशें कर. दुबळ्या धाकट्यांक पेडे शिडेन आनी कश्टान वरांत आसल्या आमच्या संदर्भा प्रमाणे आमी पावशें कर. अनबवडत्यांक आनी बवडत्यांक शेळिल्ल्यांक सर्गीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळशी कर. तुज्या बळात एक मजत देवाचे राज संवसारान विस्तारली. आमच्या कुडीआत्म्याच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां पाव प्रत्येक जावं. साबार जाणांक लाभल्या उपकाराक अर्घां दितात. बरें काम मेळिल्ल्याक, बरी भलायकी फावो जाल्ल्याक, भायर पडले भांगार मेळ्ळ्याक, जवळ्या भुरग्यांचे देणे फावो जाल्ल्याक, भुरग्यांक चलोवंक पांयाक बोळ मेळ्ळ्याक, विजा फावो जाल्ल्याक, परगवांत काम लभल्याक, परिक्षेंत बरे अंक जोडल्याक, 10 वर्सां उपरांत चेडूं भुरग्यांचे देणे फावो जाल्ल्याक, कामांत प्रमोशन लाभल्याक, बरी सैरीक फावो जाल्ल्याक, कुटुंबांत कार्य बऱ्या रितीन जाल्ल्याक, जगो बऱ्या मोलाक विकून गेल्ल्याक, पयल्या कुंगाराचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्याक, अवघडांतल्या राखल्याक, पयन बऱ्यान जाल्ल्याक अर्गां तुका सोम्या जेजू. ओगळाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. थँक यू जीसस. साबार जाणांनी आमचे कडेन ते संवाद दवरल्यात ती आमी वाचतल्या. 80 जाणांक बरी भलायकी मेळोवंक, 33 कुटुंबांत शांत समाधान लाभोवंक, 30 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक, 30 जोड्यांक भुरग्यांचे देणे लाभोवंक, 40 आनी 2 भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक, 10 जाणां भुरग्यांनी मोबायल एडिक्शनांतून पयस सरोवंक, 11 जाणां भुरग्यांनी सुडाळ उलोवंक, 60 जाणांक बरें काम मेळोवंक, 12 जाणांची शेळ कोंकली ताप गूण जावंक, 22 जाणांचो हातापांयाच्या गांठीचे दूख गूण जावंक, 13 जाणांची कॅन्सर पिडा, 2 आमाल पियेवणें, 3 लिव्हर समस्ये, 4 किडनी पिडा, 11 जाणांचे अलर्जी, 8 जाणांचे शिरांचे समस्ये गूण जावंक, 9 जाणांची दोळ्याची दिश्ट सारकी जावंक, 5 जाणांचे ऑपरेशन, 8 जाणांची डिलिव्हरी बऱ्यान जावंक, 10 जाणांचे BP शुगर नॉर्मल जावंक, 11 जाणांचे कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक, 16 जाणांक मतीक समाधान मेळोवंक. हांव मागया आनी विनंती करून गावया. संको 123. दया तुझी दाखय मोचेर येसो मिया, कित्याक तुजेरस हांव पात येवना सा. आपोडाणी गुण कर म्हाका एदनिया, तुजे काकुळतीचे हांव आशेन रावला.
दया तुझी दाखय मोचे सोमिया कित्याक तुझेरस हांव पातेवणा सा आपणानी गुण कर म्हाका हे जनिया तुझे काकुळतीचेर हांव आशिरवला 9 जाणांचे काजाराचे कार्य बरें जावंक 33 जाणांक विजा मेळोवंक 21 जाणांक परगवांत काम फावो जावंक 15 जाणांचे जाग्याचे समस्या परिहार जावंक 8 जाणांनी चिंतल्ले काम पोंता पावोवंक तेगांचे डॉक्युमेंट फाटी मेळोवंक 10 जाणांक घर फावो जावंक 18 जाणांचे बिझनेस बऱ्यान जावंक 11 जाणांचो जागो बऱ्या मोलाक विंग करून वचोवंक 13 जाणांनी आमल पळोवणां सुटका जोडूंक 12 जाणांचे कोर्ट केस इत्यार्थ जावंक तेगांचे पांयांचे खिळे केसोळी समकोळू आंगार पडलेली शिबाना पॉइंट्स जावंक 11 जाणांची पाट दुख दोगांची फिट्स पिडा तेगांचे पोट दुख 11 जाणांचे बँकाड दुख 6 जाणांचे हार्टाचे समस्ये तेगांची गोमटी दुख बवळो दुख दोगांचे दान दुख मायग्रेन 17 जाणांची मानसीक पिडा अस्थमा गुण जावंक तेगांनी डिप्रेशनांत पयस येवंक मागया आनी गव्या पडचीसू म्हाका आपो आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला खून करचीसू म्हाका खून कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निभा आपडचीसू म्हाका आपो अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला खून करचीसू म्हाका खून कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निभा तेगांक पियार मेळोवंक 6 जाणांचे पॉयंट बऱ्यान जावंक घरांत येवच्यो मुयो मनजादेचे आंगार आसले किरणडना पयस जावंक दोगांचे पासपोर्ट रिन्युवल जावंक एकल्याचे लायसन्स रिन्युवल जावंक 11 जाणांचे रीण फारीक जावंक इन्वेस्ट केल्ले पयशे वाडी समेत पाटी मेळोवंक जाग्याचे डॉक्युमेंट फावो जावंक प्रत्येक त्या संवादोन आमकां मागोवंक सांगला एकल्याचे विजे रिन्युवल जावंक दोगांक दुबयंत काम फावो जावंक पांयांचे घाई बॅक्टेरियल इन्फेक्शन गुण जावंक रेन डिसिल्वाचे कॅन्सर पिडा गुण जावंक एकल्याचे गर्भांचे काम बऱ्यान जावंक जाग्याचे समस्या क्लियर जावंक ब्लड रिपोर्ट आनी स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येवंक एकल्याच्या पांयाक बोळ लाबोवंक मोगाच्या भावान आनी भयणीन विशेष ते सावन दवरून विशेष इरादे दोन आमी हांगासर आयल्या ते सर्व इरादे ते सर्व ते समा ताचेर सोमी आशिर्वाद घालून दी सालोरेसाची विशेष मजत आमचेर फावो जावन दी सालोरेसाचेर आनी सर्वेस्परा देवाचेर दवरल्या भवार्थाचेर विश्वासाचेर आमची गुण जावंक आमच्या कुटुंबांत आसल्या हर एक पिडेस्तांक समाजांत आसल्या हर एक पिडेस्तांक समर्पण दिवया विशेष रितीन खंयच्या पिडेंत आमी कश्टात खंयच्या कश्ट दुखांत आमी आसां खंयच्या नश्टांत आमी संपडल्या ते सर्व ह्या वखदां उगडास करया सालोरेसाच्या पांयां तळा सोम्या मुखार आमी दवरया सोमिया जेसू ताळ्यात मोच्या कांदी सोमिया जेसू सोमिया जेसू ताळ्यात मोच्या कांदी कुरपेची सर जिणेन मोच्या सोमिया सदांच वाळोवन दे कुरपेची सर जिणेन मोच्या सोमिया सदांच वाळोवन दे ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸಿನ ಹೆಸರಿನ ಮೇಲೆ ವಿಶ್ವಾಸ ಮತ್ತು ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಂತಿರುವ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾಭಿಮಾನಿಗಳ ಕೋರಿಕೆಯನ್ನು ನಾವು ನಿಮಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸಿನ ಭಿನ್ನತೆಯ ಮೂಲಕ ಅವರ ಆರೋಗ್ಯದ ಸಮಸ್ಯೆ, ಅವರ ಕುಟುಂಬದ ಸಮಸ್ಯೆ, ಅವರ ಎಲ್ಲ ಮೌಲ್ಯಗಳ ಸಮಸ್ಯೆಗಳನ್ನು ನೀವು ಬಗೆಹರಿಸಿ, ಅವರ ಜಾಗದ ಸಮಸ್ಯೆಗಳನ್ನು ನೀವು ಇತ್ಯರ್ಥಗೊಳಿಸಿ, ಅವರ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ನೆಮ್ಮದಿ ಶಾಂತಿಯನ್ನು ನೀವು ದಯಪಾಲಿಸಿ ಎಂದು ನಾವು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕಳಕಳಿಯಿಂದ ಬೇಡುತ್ತೇವೆ, ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇವೆ. ಅವರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ, ಅವರ ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ, ಅವರ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಅವರಿಗೆ ಶಾಂತಿ ನೆಮ್ಮದಿ ಸಿಗಲಿ. ಅವರು ಮಾಡುವ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ನೀವು ಆಶೀರ್ವಾದದಿಂದ ಅವರ ಕೆಲಸವನ್ನು ನೀವು ಹಾರೈಸಲಿ ಎಂದು ನಾವು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಬೇಡುತ್ತೇವೆ.
ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ನೀ ನನ್ನ ಕರೆದೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ನಾ ಬಂದೆ ದೇವಾ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ಮಾತೆಯ ಗರ್ಭದಲ್ಲೇ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಮ್ಮೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ अल्लेलुया हालेलुया हालेलुया आमचे समर्पण देऊया सालोरेसाच्या मजेत आमच्या कुटुंबाचे सोमी असो आशीर्वाद फावो जाऊन दे म्हण मागया आमचे सर्व पिढ्या शिडा आकांतांत सोमी आमकां निवारून दी आमचे सर्व गरजो सोम्यात भावून दी आता सडली दग सोमी पृथ्वीचेर थंडाई दिवून दी म्हण मागया आमचे सर्व मोतीचे समस्या शिरांचे पिढा हर एक सोमी आता आपण आमकां गुण करता आमच्या कुटुंबात असले असमाधान आमच्या थंय आसलो दुबाव सर्व उणेपण सर्व झगडी सोमी आता पयस करता ते सर्व सोम्याक आमी समर्पण देवया सालोरेसाच्या मजतीन विशेष आज आपण विस्मित करच्या ह्या पवित्र तळाचेर ह्या विशेष पवित्र जाग्याचेर आमचे इरादे समर्पण दिवया हर एक आमच्या गरजांक सोमी आमकां पावतलो आमच्या पयणाचेर आमच्या कर्म आमच्या करण्याचेर तो आशीर्वाद दितलो आमच्या कामाचेर आमच्या शिकपाचेर जर आमी काम सोदता जर आमकां कितें शिकपाच्या देण्यानी आमकां उणेपण आसा तर सर्वेस्पर देव आमकां आशीर्वाद दिता आमच्या भुरग्यां बाळाचेर आमी मागया तांच्या शिकपाचेर तांच्या बऱ्या भलायकेचेर खंयच्याय वायट सक्तेक वायट वाटेक वचनासतना खंयच्याय संगतीक बली जायनासतना ते विशेष रितीन सोम्याच्या आदारान सोलून दी म्हण मागया हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah. Let's surrender all our problems, all our tribulations in the loving hands of God. Let's surrender the purpose why we have come here. Let's surrender the peace of mind. Let the Lord bless us with peace of mind. Let our family problems, let the problems in our property may be resolved. May the Lord show His kindness. May the Lord show His generosity towards us. Let's surrender our desires, all our wishes in the loving hands of God. May the Lord touch us. May the Lord heal us. May the Lord deliver us. May the Lord deliver us from all our temptations, all our bondages, from all the fear, from the anxiety, from all confusions. शेकी बावर्ता प्रमाणे बरे क्रिस्तांवची निचियोन बागी मरण सरगार तुझे संगता सस्साक देवाक होगोळसूचे बाग आमकां सोमेसाक फावो कर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले हांव बक्षिता तशें आमची दुबात खावं बगोस आनी आमकां नाणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायट न्ही आमकां निबारा सालोरेस मारते रामा बासोद वेनातीक क्रिस्ताच्या बसनेक आमी पावसां शिकाथी प्रार्थया हे सर्व पदवेदारा देवा बघेवन तो लोरेसान आपल्या वळवळाच्या उज्याचेर जैत वर अशें तुवें केलें आमच्या अवगुणाचे केंडा आमी पालवशे कर म्हण आमी लालेवन मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आतां प्रधान याजक विशेष रितीन पिडेस्ताचेर मागतले आमच्या कुटुंबांत वा आमच्या समाजांत आस्पत्र्यांत पिडे शिडेंत कश्टांच्या वळवळच्या हर एका पिडेस्ता सोम्याक समर्पण दिवया जर खंयच्याय पिडेंत वा कश्टांत आमी संपडता तर ह्या वक्ता सोमी आमकां सुटका दितलो आमची पिडा शिडा हळू करतलो आनी आमकां गुण करतलो म्हण मागया आनी बोवार्थान बोरवोशान ह्या मागण्या विधींत आयती सावया सोम्याचे नावी आमचो आधार ताणे रचला सर्गांनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भोव तुजे सशील पावोंकी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं
सर पदवेधरा आनी सासाण देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कोश्टूंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. पातकाक शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बंदपासांतलें तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तावन पयस कर. तुज्या आगाणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांच्या तुज्या भक्तां आसा लॉरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या बसलिकांत तुजो दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांतीन जोडलेली तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे वरवीं आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचें संरक्षण रावूं, तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावा आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तो रावा आनी तुमकां राखूं आनी तुमचे वयर राव आनी तुमकां तो आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे सोफे आसूं. जेस आता प्रधान याजक आनी सर्व याजक पवित्र उदकाची शिंपडणी आनी पवित्र तेलान तुमकां मागतले. ह्या वक्ता स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे सर्व पिडा शिडा गुण करून दी, आमच्या काळीज मन अंतस्करण नितळ करून दी आनी देवाचो आशिर्वाद आमकां फावो जावं दी म्हण भक्तीपणी हांव तो वांटो घेवया. दुकुली मोणा राखून आसा गायेली काळजा आशें आसा. दुकुली मोणा राखून आसा गायेली काळजा आशें आसा. मोगाऊच्यान तुज्या तियास गुण कर, मोगाऊच्या तुझ्या तियास गुण कर. बावार्थ संतोषण भरून चिनी पावन तो कर, संतोषण भरून पावन तो तेण्याच्या पवित्र आत्म्यान आमचेर तुम देवोन जेसूच दैवी मोगा आमकां तूं रूपीत कर, आमकां तूं रूपीत कर. दैवी तेण्याच्या पवित्र आत्म्यान आमचेर तूं देवोन जेसूच दैवी मोगा आमकां तूं रूपीत कर, आमकां तूं रूपीत कर. बापाचे कुशीक कळसावन सोलो आदार म्हाका जियोंक काळकीची न्ही. बापाचे कुशीक कळसावन सोलो आदार म्हाका जियोंक काळकीची न्ही. सेवेन आमकां तुज्या सदां स्थिर कर, सेवेन आमकां तुज्या सदां स्थिर कर. त्यागाचो स्पिरीट आमच्या काळजांत वाडय, त्यागाचो स्पिरीट
आमच्या काळजात वाढ दैवी तेण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे देव तेला आमची सूच दैवी आमकां दुरुपीत कर आमकां दुरुपीत दैवी पेण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे देव तेला आमची सूच दैवी आमकां दुरुपीत कर आमकां दुरुपीत कर पवाड पुरुषा लॉरेन्स रे ನಮ್ಮಯ ಜೀವ ಪಾಲಕರೇ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳನು ಅನುಸರಿಸಿ ಸೇವೆಯ ಬಾಳನು ನೀವು ಆರಿಸಿ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳನು ಅನುಸರಿಸಿ ಸೇವೆಯ ಬಾಳನು ನೀವು ಆರಿಸಿ ಬಡತನ ಅರಸಿ ಸಿರಿತನ ತ್ಯಜಿಸಿ ಬಾಳಿನ ಅರ್ಥವ ಸಾರಿದಿರಿ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಲಾರೆನ್ಸ್ ರೇ ನಮ್ಮಯ ಜೀವ ಪಾಲಕರೇ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಲಾರೆನ್ಸ್ ರೇ ನಮ್ಮಯ ಜೀವ ಪಾಲಕರೇ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ ಮುಖಲ್ ಪುಟ ಸೋವೆ अवकार मोरी आशीर्वाद आमका जिजूच्या पवित्र आम्हा सर्वांक दितुची आशीर्वाद भगवंत लोरेसा आम्हाला सतीनरी कर भगवंत सुचे कृपे निवारक आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन